सोरपाचें, दुयेंसाचें, हा आनी कसले भय? येस, because we don't trust in God, yes. But when we get into fear, do we really get that answer in our mind? Because I don't trust in God, I get a fear? Or do I see some other reasons, like let's say fear of sickness, fear of death, fear of circumstances? Correct? But when we get into the word, then we realize, oh, because I do not trust in the promises of God, this fear is there. Hallelujah. आणि सकाळी आम्ही पळयला उतर, देवाचें उतर म्हणल्यार आरसो, आयना, मिरर. आरशान पळयता न्ही. मॉर्निंग एग्जाम्पल तुमकां दिला. आमच्या जिवितान कसलें करेक्शन करूंक आसा, आमी आरशान पळयता. आनी त्याच आरशान पळयल्या उपरांत आमकां समजून येता हे देवाचे प्रॉमिसीस आमी डावट करता, दुबाव करता, आनी त्या लागून आमकां हो भंय येता. हालेलुया. आनी ओके, सुरू करचे आदी पयलीं आमी मागणें करुया. आमी सगळीं दोळे बंद करुया. सर्गींच्या बापा, तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी वखाणणी दिता, तुका आमी दिनवासता. तुज्या मोगा पासत तुजी काकलू तुवें आमकां दिलाय, तुका अर्गां दिता. बापा, तुका आमी अर्गां दिता तुज्या पुता उद्देशी, जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तुवें आमचो मोग केलाय, तुवें आमचो चड आनी चड मोग केलाय, म्हूण तुका आमी अर्गां आनी वखाणणी दिता. हेजे रितीरान आमी वांटो गेला. ह्या उतरांतल्यान तुजो मोग आनी तुजे सोबे आमचो संबंद तूं वाडोवंक आमकां आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी खालतिकायेन मागता. तुजो पवित्र आत्मा तुवें आमकां दिलाय, आनी ताच्या आदारान, ताच्या उद्देशी तूं आमकां तुजें उतर शिकयता म्हूण तुका आमी अर्गां आनी वखाणणी दिता. हें टिचींग, ही क्लास आमी तुज्या हातान दिता. पवित्र आत्म्या, तूं आमकां शिकय आनी तूंच आमकां समजुणी आनी जाणवायेन आनी तुज्या मोगान आनी तुज्या जाणवायेन तूं आमकां वाडय आनी चडय म्हूण तुजेर आमी पाती येता. आनी आदी फुडेंच तुका आमी अर्गां आनी वखाणणी दिता. हें मागणें करता आमी जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. हालेलुया. थँक यू जीसस. ओके, मार्क 11:24 तुम्ही पळयला ते स्क्रिप्चर? वाचला? रीड केला? पहिले क्लासीन रीड केला? खले समजून येयला तातूंतल्यान? एकलोच आन्सर दिता, उरलेली? what does the scripture says? Believe in what you have prayed for. What if the prayer is according to the world? Correct? हांगा खाले बरोवन आसा. वाचा पळया तुमचे कोंकणी भाशेन 24 वर्स. कोण वाचता? यू विल रीड? यू कांट रीड? हू विल रीड? ओके, कोण? माईक आहे. रीड 24. देखून हांव तुमकां सांगता, कितें सक्कड मागण्यात तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण असत म्हणा, आनी तें तुमकां मेळटलेंच. ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावतना कोणाचेरय तुमकां कांयपणी विरोध आसल्यार 24, ओनली 24 वाच पळया परत्यान. देखून हांव तुमकां सांगता, कितें सक्कड मागण्यान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण असत म्हणा. ओके, देखून हांव तुमकां सांगता. कोण सांगता? देव सांगता. कोणे सांगला हे? देवाचे. हे कोण सांगता? देव देव म्हणल्यार या टायमान जेजू आपल्या शिसा लागीं उलोवन आसा, सांगून आसा, देखून हांव तुमकां सांगता. खरेंच या ट्रुली आय टेल यू, खऱ्यानीच तुका हांव सांगता, तुम्ही कितेंच सक्कड मागण्यांत तुम्ही मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत म्हणा. ते तुमकां मेळटले म्हूण तुम्ही सत मानात. सारके? मेळ्ळांच म्हूण. मेळ्ळेच म्हूण. आनी मेळना तेन्ना? मेळना ना, मेळ्ळांच म्हूण सत म्हणा. आनी आमी सत मारले आनी मेळूं ना, मागीर आज मेळना, फाल्यां मेळटा. कंडिशन. शुअर? होय. उरलेली कले सांगून आसात.
सेम आयज मेळना फाल्यां मेळटा. यू हर्ड वॉट शी सेड अँड वॉट वॉज आवर सिच्युएशन इन द फर्स्ट क्लास. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Now, do we Jesus. see what does the scripture says? Whatsoever you desire, when you pray, you first believe that you have received, and then it will be yours. Hallelujah. You shall Hallelujah. have that. Whatsoever you pray. Now, you must be thinking, whatsoever means what it is. Maybe the things of the world, maybe the things which is not good for me, which I don't know, and I'm asking. Hallelujah. Hallelujah. जायते पडणे आम्ही संसाराचे द थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड, संसाराचे वस्तू आम्ही मागतात, विच वी डोंट रियलाइज इट्स नॉट गुड फॉर अस. ते आमकां बरें न्ही पण देव दिना, आनी मागीर ते आमकां मेळना. आमी काले सांगता देवान हे म्हाका दिवना. दिवना. मस्त पाटी आमी मागतात, देवाचेच उतरांतल्यान आमी मागतात, आनी मे बी त्या टायमार ते जायना, मेळना. त्या देडा काले येता, डाऊट येता. हांवें मागलें न्ही, कित्याक जावना. मस्त पाटी मागलें, कित्याक जावना. देव म्हजो मोग करिना, देवाक म्हजें परवा ना. ही डजंट केअर फॉर मी, ताका म्हजें केअर ना. चिंतात की ना. चिंतात. आमी भुरग्यां अशी मागतात, आमी भुरगे म्हजे बरें शिंकल्यार पुरो म्हूण मागतात आमी, आनी तें जायना. भुरगे आनी पाड जाता. आमी काले चिंतात, देवाचेर आमी रागार जातात. तुमी करता अशें? तुमी करिना अशें? करतात? होय करता. कोण सांगता आतां करिना. वडांत आयल्या उपरांत आमी कांयच करिना. वडांत आयल्या उपरांत आमी सारकी मस्त बरी जातात, कांय मिस्टेक करिनात. येस ओ नो? सगळे वर्ड सांगतात तेच करतात आमी. करेक्ट? करेक्ट? हाऊ मेनी ऑफ यू अग्री विथ दिस? वडांत आयल्या उपरांत आनीक चड डेंजर. येस ओ नो? वडांत आयल्या उपरांत हो वेळ आनी चड डेंजर. कित्याक हांगा बसता कोण? तकलेर बसता सैतान न्ही, आमचो प्रायड बसता हांगा. आमी हें वड जाणा, आमी तें वड जाणा, अशें जाणा, तशें जाणा. प्रॅक्टीस झिरो. डीड यू हॅव एक्सपिरियन्स दॅट इन युअर लायफ? आय एक्सपिरियन्स्ड. सकाळी म्हजी हांवें टेस्टिमनी सांगल्या तुमकां, होय. खाली समजून येयलें तुमकां हें टेस्टिमनी आयकून. आयली देवा ते पाटी परताले म्हूण. देवाक सोडूले. देवान देवाक सोडूले. हां, परतून देवा ते पाटी आयले. देवाक सोडिल्लें म्हणल्यार देवाक सोडूनातले क्लियरली. म्हणल्यार प्रॉब्लम्स जेन्ना आयले, समजून येवना देवा लागीं वचूंक, देवाचेर पातयोंक, ताचेर डिपेंड रावंक ही समजून येवना. पूण देव आसा म्हूण जाणा आसले. आसा म्हणल्यार अशें की वाय इज ही लेटिंग दीस हॅपन. अशें देव कित्याक जावंक दिता? देव कित्याक दया करिना अशी चिंतना. देवाचेर राग म्हणल्यार शीण. शीण करतात न्हय आमी. डू यू अंडरस्टँड दॅट वर्ड? वी आस्क गॉड, वाय इज ही लेटिंग दीस टू हॅपन. अशें तो कित्याक जावंक दिता? तुमी केन्ना अशें चिंतलां? चिंतूंक ना. तुमी सगळी तुमी मस्त पाटी चिंतला, ही काय कित्याक आन्सर दिनात? पोट भरला आयज बरें जेवून, तोंड उक्तें जायना कोणाचेंच. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. See, you might be seeing me standing over here and giving you the word or teaching you. It does not mean that only I have to speak and you have to only sit and listen. But when I ask you something, you need to give me the answer. There has to be both the side conversation. But when I speak, that time you have to be quiet. Hallelujah. Because if I just give you the permission to speak, उलोवंक तुमकां चान्स दिलो जाल्यार हांव उलयता मागीर तुमी उलोवंक आसा. केन्ना हांव उलयता तुमी उगे रावचे, आनी जेन्ना तुमकां विचारता तेन्ना तुमी आन्सर दिवचे. तुमकां सवाल आसा तुमी हात वयर घालून तुमचे सवाल विचारचे. हालेलुया. आमकां सगळ्या वी ऑल ऑफ अस वी हॅव अ प्रॉब्लम्स इन आवर लायफ. करेक्ट? आमचे सगळ्यांचे प्रॉब्लम्स आसा, सिच्युएशन आसा. अँड बिकॉज वी वॉन्ट दी आन्सर, आमकां जबाब जाय म्हूण आयज आमी हांगासर आयल्या. कोण तरी हांगा आयला देवाक थँक्यू म्हणूंक? ओ यू केम विथ युअर प्रॉब्लम.
ओनली थँक्यू. नो प्रॉब्लेम्स. पहिले थँक्यू. लाईफ दिला ताणे. ओके. हय. That means even though if there is a problem, it's okay. आणि देवाक आम्ही काही सांगिना प्रॉब्लेमा विशीं सांगता. पहिले थँक्यू दिता आणि मागीर प्रॉब्लेम सांगता. पहिले थँक्यू सांगता आणि मागीर प्रॉब्लेम सांगता. हालेलुया. Thank you, Jesus. Hallelujah. You know, when we understand the finished work of Jesus, and when there is problem, if it comes in your life, that problem you don't even have to tell God, Lord, I go through this, Lord, I go through that. The problem becomes your, is an opportunity for you, or it's a step for you to come closer to God, depend on Him to overcome this problem. आमच्या लाईफान जेन्ना प्रॉब्लेम येता, आमच्या लाईफान जेन्ना तुफान येता, तुफान यू अंडरस्टँड नो, वादळ येता, ते वादळ येयल्या उपरांत आमी देवाक खाला विचारतात, हे वादळ म्हाज्या लाईफान कित्याक? हे वादळ म्हाज्या जिवितांतल्यान पयस कर. मागता की ना? पहिले आमी थँक्यू म्हणटा, हे जिवीत दिला म्हण, हे लाईफ दिला म्हण, वो दीस दिला म्हण आमी थँक्यू सांगता. करेक्ट? आणि ते जाल्या उपरांत मागीर काले सांगता, म्हज्या लाईफान हे तुफान आयला, प्लीज गॉड टेक इट अवे. करेक्ट? हालेलुया. So is this prayer is correct? Before first I give him thanks. First माझे प्रेयर खाले हांव ताका थँक्यू दिता, अर्गां दिता. आणि अर्गां दिवन जाल्या उपरांत म्हज्या आख्खे प्रॉब्लेमाचे लिस्ट ताच्या मुखार सांगता. and then we ask God, मागीर आमी the third one we ask God, देवाक आमी सांगता हे प्रॉब्लेम म्हज्या लाईफांतल्यान पयस कर. मागता गे ना? मागता. So is it a right prayer? हे सारखे मागणे देवाक सांगचे की प्रॉब्लेम काढ म्हण? Yes or no? What do you say? Is it a right prayer to tell God to take this problem away from my life? Yes or no? Some are not saying anything. थोडी काही सांग ना. येस म्हणणं, नाही म्हणणं. हा, yes or no? You never told God to take your problem away? You're like confusing me. First you are saying no. But when I'm asking you now, तुम्ही देवाक अशें केदाला सांगूंक ना, तुम्ही म्हणटा सांगला. माय काले जालें, कन्फ्यूज दिसता तूं. पुरे कन्फ्यूज जाला अशें दिसता म्हाका. तुज्या लाईफान जेन्ना प्रॉब्लेम येता, प्रॉब्लेम्स, वादळ येता, तूं देवाक काले सांगता, सायबा हे वादळ म्हज्या लाईफांतल्यान पयस काड. वयगी ना? ना? सांगता. माय सांगता. तुम्ही काले करता? सांगता. तुका विचारू? ओके. तुम्ही काले करतात? पहिले हा, तू उतरा नसा, आता तुका विचारी ना. हालेलुया. तुम्ही काले सांगतात? वादळ उदाहरण उदळ सांगा. वादळ येता लाईफान, देवाक आपयता आणि काले सांगता. हा, आता गिव्ह इट टू हिम. मायकार सांग. या पायटा राखून म्हणता. हा, या पायटा राखून म्हणता. देवाक आपयता. वादळ आयला म्हण देवाक सांगता. वादळ आयला माझ्या जीवनात, माझ्या जिवितान वादळ आयला. देवाक काले सांगता, काले कर सांगता. म्हाका राख. ओके, म्हाका राख. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. म्हाका राख. आनीक राख बचाव कर. बचाव कर. ओके, राख बचाव सेम नाही. ओके, आणि काले सांगता. हे तुफान आयला, वादळ आयला, म्हाका या वादळांतल्यान भायर काड. हालेलुया. करेक्ट? आणि कोण काले सांगता? ओके, यू मस्ट बी वंडरिंग. तुम्ही चिंतू नसतात, आम्ही आत्ता पावले, आम्ही नको सवाल खाले. करेक्ट? सो आय गिव्ह यू द क्वेश्चन अगेन. आमच्या लाईफांत, आमच्या जिवितांत जेन्ना वादळ येता, तुफान येता, प्रॉब्लेम्स येता, आम्ही देवाक सांगता गे ना? सांगता. काले सांगता? गिव्ह द माईक फॉर दिस सिस्टर. या वादळांतल्यान हा, समाधान कर. वादळांतल्यान समाधान कर. आणि काले सांगतात? भायर येवंक वाट दाखय. देवाक सांगिनान वादळ काड म्हूण लाईफांतल्यान. आमकां राख आणि हातूंतल्यान आमकां निवार म्हूण सांगिनात.
सांगता. ओके, ते पेदरून सांगले, पण आम्ही कसे सांगतात? या तुफानांतल्यान वादळांतल्यान म्हाका निवार, राख, सांबाळ, बचाव कर, पयस कर सांगता की ना? सो हे काय चुकीचे मागणे? हे चुकीचे मागणे कोण सांगता? हे चुकीचे मागणे म्हण हात वयर काढात. मागे सगळे जेजू झाली. आता असे मागणे करचे. डू यू अंडरस्टँड माय कोंकणी येता नाही तुमका माझी? ओके, इट्स बीन व्हेरी लॉंग टाइम. आय हॅव बीन नॉट स्पीकिंग दिस, सो इट्स नॉट हॅपनिंग. आय एम ट्राईंग बाय द ग्रेस ऑफ गॉड. ओके, एव्हरी टाइम जितले पावटीन आमच्या लायफान तुफान येता, वादळ येता, प्रॉब्लेम्स येता, माउंटन्स येता, आय एम गिविंग यू इवन द क्लू. आणि हे सगळे प्रॉब्लेम्स येता, आम्ही देवाक खाली सांगून मागणे करता, सायबा तुफान आयला, वादळ आयला, हे तुफान म्हज्या जिवितांतल्यान पयस घाल. करेक्ट? हे मागणे करतात की करिनात? कोण सांगता हे मागणे रॉंग म्हण, चुकीचे म्हण? हे मागणे चुकीचे? हे करेक्ट मागणे सारखे नाही? ही कितें ना म्हणतात? आणि एक भयण आसा ना म्हणटा, ना सांगता. त्यांच्या मतीन आणि कितें आसतलें, ताका लागून ते ना सांगतात. इसारता इसारता इसारता. तू खाली सांगता सिस्टर हे मागणे रॉंग नाही? वादळ पयस कर. देवाक सांगचे ना कोणाक सांगचे? देवाक सांगचे ना तर कोणाक सांगचे वादळ पयस कर म्हण? इसारता इसारता तांकां दिसारता, तांकां दिसारता. हा, वादळ पयस जाले, पयस जाले म्हूण अर्गां दिता, पयस जाल्ल्याक अर्गां दिता. ओके ओके, एक सिच्युएशन दिता, एक्झाम्पल. ओके, आता पळोवया कोणाचे सारखे. तुमच्या घरान तुम्ही रावतात, दार आसा? तुमच्या घराक दारां आसात? विंडो आसात? विंडोक दारां आसात काय विंडो ओपन असतात? रातचे बंद करतात तुम्ही? रातीचे सगळे बंद? बॅक डोर, फ्रंट डोर, ऑल द डोर्स आर क्लोज्ड? कित्याक बंद करतात? कोणी दुस्मांत येवं नजो. ओके, लेट्स से यू फॉरगॉट टू क्लोज वन ऑफ द विंडो ऑर समथिंग, विसरून गेला आणि डोर ओ समथिंग इज ओपन, आणि चोर आयलो आणि तुमच्या घरान रिगलो आणि लिपून आसा. खंय लिपून आसा? कटना फाटल्यान. कितें म्हणटा तुमी? पड्डो पड्डो पडदो, पडद्या फाटल्यान लिपून आसा, आणि तुका ताचे पांय दिसता. आणि तू आता माय बरें करून आयक, तुम्ही काले सांगले तुफान पयस जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. आता घरान कोण आयला? तुफान, वादळ आयला. कोणतो वादळ? कोणतो वादळ? चोर. शैतान नाही, चोर आयला नाही, वादळ. आता वादळ पडद्या फाटल्यान लिपून आसा, आणि तुका पांय, त्याचे लेग्स दिसता. तुका कळले कोण तरी आयला आणि असो लिपून आसा, पुरा लिपला, लेग्स दिसता, आणि तुका कळले. तू थंय उबे रावन मागणे करता, जेसू तुका अर्गां दिता, म्हज्या घरान चोर ना, आणि चोर गेल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दिता. आणि तू आता ते हाफ एन आवर, 1 आवर तू तेच सांगून आसा, चोर थंयच उबो आसा, आणि तू कांयच करिना. ना तुझे पुताक उठयना, ना तुझे धुवेक उठयना, ना तू काय बोवाळ करिना, तू कांयच करिना. तू ते पांय पळयता आणि म्हणटा जेजू तुका हांव अर्गां दिता, चोराक म्हज्या घरांत थावन पयस केल्ल्या पासत. खाली जाता. वॉट विल बी द आउटकम? What will happen to the thief? Magically will he disappear? Then what you have to do? Is there an action? Now can you blame God? चोर थंय लिपून आसा आणि मायन चोर पळयला, पांय दिसता, तू पुताक वचून उठयना, धुवेक सांगिना, आवाज करिना, तुज्या हातान फोन आसा, तू कॉल करिना कोणाक? नाही, तू थंय उबे रावन मागणें करता, जेजू चोराक भायर काडल्या वरी तुका हांव अर्गां दिता.
हा खबर दिचे तोंड उकटें करून एकामेकाक सांगीचे करेक्ट तुझ्या कुडींत दुयेंस आयला करेक्ट उदाहरण चोर तो दुयेंस चोर की ना येस कुडीन चोर आयला आनी तूं देवाक सांगता जेजू तुका अर्गां दिता हे दुयेंस तुवें म्हजे तावन पयस केला तुका अर्गां दिता अशें करून आमी मागणें करतात स्क्रिप्चर खाली आसा पेकोवणेंक स्क्रिप्चर खाली आसा पेकोवणेंक 1 Peter 2:24 खाली सांगता जेजूच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या या गुण जाला करेक्ट पण आमी कुडींत दुयेंस आयला दुयेंसाक आमी उतरांतल्यान सांगना जेजूक आमी म्हणटा पयस केल्ल्या वरी तुका अर्गां दिता कशें जाता देर इज अ स्क्रिप्चर देवाचे उतार बरोवन दिल्ले आसा and we have to speak the written word of God. That is what I explained in the morning class, where Jesus spoke the written word of God. When situation comes, storm comes, वादळ येता तुफान येता त्या दळा आमी जेजू तुका हांव अर्गां दिता हे तुफान तुवें म्हज्या जिवितांतल्यान पयस केला म्हूण तुका हांव अर्गां दिता हे मागणें काम करिना Hallelujah, because it is not according to the word of God. Neither you can tell God, take this storm away from my life. It will not happen. Now I'll explain you through the scripture. Okay. When storm came during the time when Jesus and the disciples were in the boat. जेजू आणि ताचे शिस ते बोटींत असताना ते वड्यांत असताना काले आयले वादळ आयले काले केले डिसायपलांनी शिसांनी काले केले बॉम्ब मारली कित्या बॉम्ब मारली भियेले करेक्ट भिरांत आयली तुफान आयल्या उपरांत खाले येता भें येता आमच्या लायफान तुफान येता तेन्ना खाले येता भें येता भें आयल्या उपरांत खाले सवाल येता आमी मरता आनी आमच्या देवाक आमचे परवा ना आमी मरता and he doesn't care. Master, don't you care? We are dying. Hallelujah. आणि जेन्ना जेजू उठता जेजून उठल्या उपरांत शिसांक खाली सांगले why you are of little faith. why you are तुमकां बरवसो ना तो इल्ल्या बावर्ताचे मनीस कित्याक लागून तुमी why you are of little faith कित्याक तुमचो इल्लोसो बावर्त Hallelujah. Now, morning what we were learning? What pleases God? देवाक कितें मानवले जातात कितें एक्सेप्ट जाता what he accepts from us what pleases him I don't know what do you say this scripture in your Konkani Hebrews 11:6 in Konkani भावार्था विरेत देवाक मानवले ओके देवाक कितें मानवले जाता भावार्थ आणि भावार्था विरेत कितें भावार्थाच्या विरेत आसा तें देवाक मानवले जायना आणि देवाचे उतरूच जावन आसा God's word is a word of faith. God's word is a word of faith. So when you speak that faith जेन्ना आमी देवाचे उतर आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारता बरयल्ले आसा तेच उतर आमचे कांय एडिशनल नाही आमचे प्रेयर्स मेनी अ टाइम्स आमचे मागणे देवाच्या उतराक सर ना आणि आखे लाईफ आम्ही तेच मागणे करून आयल्या आणि रिझल्ट आमकां कांयच दिसना मेळना येस ओ नो इट्स बीन इयर्स वी आर प्रेइंग पुरो लाईफ आम्ही प्रे करून आयला कसले प्रेयर देवाच्या उतराक सर आसा स्क्रिप्चर्सांक मॅच आसा ना आमचे ओन लेट यू कॅन से ट्रेडिशनल प्रेयर विच हॅज नो बेस and we're praying this prayer from ages which is not even matching to the scriptures. Hallelujah. पण जेन्ना जेजूक टेस्टिंग आयले जेन्ना जेजूक विल्डरनेसान टेस्टिंग आयले जेजून आमकां ताच्या जिवितांतल्यान आमकां एग्जाम्पल दाखोवन दिला आमी देवाचे बरयल्ले उतर उलोवन आमकां सैतानाचेर जैत मेळटा. Hallelujah. Are you following? तेजे जे schemes are, whatever is the schemes of the devil, we can overcome that only through the written word of God, which is a word of faith, where you don't have the physical evidence.
दिसता ते आमकां एविडन्स ना, सबूत ना. But you only believe it because it is written. And then when you believe it and you stand on that word, then you will see the result of the manifestation in the physical. Hallelujah. देव faithful. Faithful is विश्वासी. What do you say? विश्वासी. देव विश्वासी ताच्या उतराक. And when you become faithful to his word, आम्ही ताच्या उतराक जेन्ना faithful जाता, we see the God kind of result according to that word in our life. Guaranteedly, because that is the promise. Whatsoever you believe and you declare, you shall see. You shall receive. देवाच्या उतरार आम्ही पात येवन, देवाच्या उतर आम्ही उलोवन, आणि त्याच्या उतरार आम्ही when we stand firm, आम्ही त्याच्या उतरार थीर उबे रावता, त्या वेळा आमच्या जिवितान आम्ही गॉड काइंड ऑफ रिझल्ट, देवाच्या उतराचो परिणाम आसा तो आमच्या जिवितान आमकां दिसता. हालेलुया. आम्ही जायते पाटी आमच्या लायफान मागणे करूंक फेल, मागण्यांचे आन्सर मेळना, आणि आम्ही फ्रस्ट्रेट जाता, नॉट अंडरस्टँडिंग द रूट कॉज वाय इट इज. ताचे मूळ आमकां समजना, कित्याक म्हजे मागणे आन्सर जावना, कित्याक म्हाका कांयच म्हज्या लायफान चेंजीस दिसना, म्हज्या लायफान कांयच देवा सारख्याचें फळ दिसना. वी डोंट नो द रूट, then we would be wondering why it is. And that is why it is important to know the written word of God. जेजूक आपल्या बापा सांगता, आपल्या बापाय सांगता ताचो संबंध असलो की ना? हाऊ डू यू नो असलो? तुमकां कशें कळीत जालें असलो म्हूण संबंध? केदाळा बापा कडेन, आनी काले मागणें ताचें. What was his prayer? उलयता, कले उलोवन नासलो तो बापा कडेन? येस. If I request you something, will you do? I have something to say to you. Is it okay if you come and sit in front? Hallelujah. I would not force you. But it would be really nice if you come and sit in front, or maybe there in the side. Because you are really giving me the answer, but you are too far from me, where I could not even hear, and I don't know if they could hear. It would be really nice if you sit here. And thank you so much for the obedience. Thank you so much. Okay, now you tell me. Can you please take the mic and say it on the mic? I just told that, during the time of Jesus' baptism, the heavens were opened, Yeah. and the Holy Spirit came upon him Yes. in the form of dove. And there was a voice from heaven which said, "You are my beloved Son, with whom I am well pleased." Hallelujah. Thank you, Jesus. But did Jesus had any, he had the voice? Heavens were open. He got the voice. He heard the voice and he believed in that voice. Correct? Today, what do we have? The evidence to believe in God. What do we have today? Bible. The written word of God. Correct? Jesus also got the voice. Did he see anything? Did he see his Father with his eyes? No. When he was in the physical at that time? When he was baptized, the heavens got opened, the dove came, rested upon him, and there came a voice from heaven, "You are my beloved Son, in whom I am well pleased." After that, 40 days and 40 nights, you can keep it on the chair. 40 days and 40 nights, what did Jesus did? Sarg ukto zalo, the dove came, Holy Spirit came in the form of dove, and Jesucher येवन, it rested upon him, देवलो ताचेर, आणि तो पवित्र आत्म्यान भरलो. करेक्ट? मागीर बाप्टिझम जालें, उदकाचें बाप्टिझम जालें, सगळें जालें, पवित्र आत्म्याचेंय जालें, आणि त्या उपरांत तो खंय गेलो? He went to the wilderness. How? By his own. Devil took him there. पवित्र आत्म्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. To be tested by the devil. Hallelujah. सैताना पावन ताची परीक्षा जावंक जेजूक पवित्र आत्म्यान अरण्यांत व्हेलो. आमकां जेन्ना पवित्र आत्मा मेळ्ळ्या उपरांत आमचें कालें जाता?
थोडी कणे सांगता जेजूक ज्या दिसा हांवें स्विकारलो त्या दिसांतून म्हज्या लायफान प्रॉब्लमच प्रॉब्लम. Did you ever experienced? No, I have experienced. Yes or no? The day you receive Jesus, your Lord God and Savior, there would be more troubles you would see in your life. And you might be wondering, आता काले जाले, आता जेजूक आपणायला नाही, जेजूक स्वीकारला नाही, आता कित्याक प्रॉब्लम? आता बरें काम केला नाही, जेजूक, you understand कोंकणी, right? Okay. जेजूक स्वीकारला नाही, आता काले प्रॉब्लम? Hallelujah. You don't know whether it is test or whether it is temptation. But if it is a test, you have to pass the test. And when you can pass the test, how Jesus would be able to pass the test when he was been taken to the wilderness to be tempted by the devil, correct? And that was his testing. आणि केन्ना आमकां हें टेस्ट पास जावंक जाता, ही परीक्षा जेन्ना आमी परीक्षान पडटा केन्ना आमच्यान हें परीक्षा पास जावंक जाता. When you can pass the test? When we are trust in God, okay? With the word of God, okay? And complete trust in God, okay. How will I know that I am trusting in God? How will I know I am trusting in God? Now we have lifted up from one level to another. Like we were learning about faith, now suddenly we reach to trust. Huh? Inward. Involved. Involved in what? Okay, but how will we involve in God's word? By abiding in Him. And how would be that to see that we are abiding in Him? John 15. Okay. How did we know that Jesus was abided in His Father? Okay, let's look at the scenario. When Jesus has been led by the Spirit of God in the wilderness, जेसू पवित्र आत्म्यान ताका अरण्यांत to be tested by the devil, ताची परीक्षा करूंक ताका अरण्यांत पावयलो, correct? He was been led there. What Jesus did over there? जो आवाज, voice, जो ताळो ताणेन सर्गार जावन बापाचो ताळो आयकलो, what was that voice? You are my beloved son. तू म्हजो मोगाचो पूत. तू म्हजो मोगाचो पूत. Is this a promise to Jesus at that time? You are my beloved son. जेन्ना वो ताळो जेजून आयकलो, you are my beloved son, he received that, he believed in that, he meditated on that. Do you understand? He received that. Do we listen to the word of God? आम्ही देवाचे उतर ऐकता? Is it necessary we believe? Is it necessary everyone would believe? हे गरजे आम्ही देवाचे उतर ऐकता. आता कितली जण बसून असतात तुम्ही देवाचे उतर ऐकता? Is it necessary तुम्ही ते बिलीव्ह करतात? Possible that you would believe that? Let's say हांगा कोण बसून आसा आनी ताका दुयेंत आसा. उदाहरण कोण ना तें उदाहरण. आणि त्या and that person is sick. ताका दुयेंत आसा, ओके? आणि ताणेन let's say 12 years to 10 to 12 years तो त्या दुयेंतान आसा. कोण ना तें ब्रदर? एक्झाम्पल, उदाहरण घेता. तो मनीस 10 to 12 years एका दुयेंतान आसा आनी तो कितलेय मेडिसिन केलें म्हणल्यार ताका बरें गूण जायना. आनी तो हांगा बसला आनी समजुया प्रिचर ताका सांगता, तुका दुयेंत आसा न्ही, तुका हांव उतर सांगता, जेजूच्या गाया वरवीं तूं गूण जालो. तो खाली चिंतूंक आसा. What would be his thinking? He is now sick for how many years? 10 to 12 years. He is into that sickness. And the person is giving him the message. You know what? जेजूच्या गायांनी तू संपूर्ण गुण झालो.
What would be his thinking? तो खाली चिंतूंगा सा. Huh? 10 to 12 years. He's just sitting over there. Now, what would be his thinking? What are you telling me? तू खाली सांगताय. गुण झाला. खाली गुण झाला. तुका दाखवून report माझे. These are my reports. It's been 10 to 12 years I'm suffering in this. And गुण झाला. कोणाच्या गयानी? जेसू काय असा? दिसाना. You understand? Now, आता तो तसे चिंता म्हणल्यार ते मेसेज ताका दिला तातून ताणे विश्वास केला. Did he believed in that message? ताणे पतियला ती मेसेज? ना. So I might be sitting over here and listen. ताणे ऐकूंक ना? ताणे ऐकले. विश्वास केले? ना. In the same way आता आम्ही इतली जांग बसून असत ऐकता. But not necessary everyone will believe. Hallelujah. Everyone will receive. But जेसून जेन्ना तो ताळो ऐकलो, तू म्हजो मोगाचो पूत. And I'm well pleased in you. हे जेसून जेन्ना ऐकले, Jesus believed in that voice. Yes, I am his beloved son. Now that same voice is speaking to you. That you are the beloved child of the Most High God. Do you believe? Or do you believe your situation? If I am his beloved son or daughter, why this is happening in my life? Yes or no? What will you have? A question. आम्ही तर तोंडान सांगता हांव जेजूचेर पाती येता. And when the word comes to me, आणि देवाचे उतर म्हाका येता, तू देवाचो मोगाचो पूत, हे मोगाचें दू. ओके? आणि हांव आतां म्हज्या जिवितान खालें पळोवन आसा, प्रॉब्लम, सिट्युएशन पळोवन आसा. करेक्ट? आतां खंयचें व्हडलें बरयलां तें व्हडलें दिसता काय प्रॉब्लम व्हडलें दिसता? तुमकां खालें व्हडलें दिसता? प्रॉब्लम. आणि कोण तुमकां सांगता तें उतार, तो उतार सांगता तो मनीस कोण दिसता? पिसो. ते उतार सांगता तो मनीस कसो दिसता? पिसो जाला काय. 10 to 12 years हांव ह्या दुयेंतान आसा, मेडिसिन ना, कांय लागना, कांय जायना, केदेला मरण येता गुतना, आणि हे सांगता काले जेजूच्या गायांनी तुम्ही गुण, तू गुण झाला. कशें जावंक जाता? When you believe and receive it by faith, हे तेदळा जाता. पतयेचे, भावार दवरचे, सत मानचे. पूण मनीस सत केदेला मानता जेन्ना प्रॉब्लम असता? प्रॉब्लम, when you make your problem such a big mountain in your life, will you believe in that word? Because before our eyes, what is there? The problem. Now imagine, चिंतास, तुम्हीच चिंतात. या वेळार एक घडी तुम्हीच चिंतात. तुमच्या जिवितान तुम्ही तुमचे प्रॉब्लम कितले व्हडले माउंटन करून दवरला. चिंता म्हाका सांगी नाकात, चिंताच. You don't have to tell me. आमचे प्रॉब्लम, आमची परिस्थिती, आमचे सिच्युएशन, आमच्या जिवितान आम्ही कितले व्हडले माउंटन, व्हडले कितें म्हणटा तूं माउंटन्स? दोंगर? दोंगर. आमचे प्रॉब्लम कितलो व्हडलो दोंगर करून आम्ही आमच्या जिवितान, आमच्या दोळ्या मुखार, आमच्या मनांत, आमच्या चिंतनांत आम्ही दवरला. दवरला? म्हज्या जिवितान सकाळी आय हॅव शेअर्ड विथ यू माय टेस्टमनी, राईट? मुझे गवाई के सांगला के ना, इट वॉज अ बिग माउंटन फॉर मी. आणि हे बेश्टे जाऊ ना, हे चिंतना जाला. दीस आणि रात आय बिगेन टू थिंक what is happening, what might happen, where it might end. Chintun, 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 it became worse. Because I was imagining. Je zaung na, even that I began to imagine. And that is where I ended up in telling him, naka, puro. Ani sangat naka, puro. You be happy, I'll be happy. Hallelujah. Thank you, Jesus. If the devil has to steal and to kill and to destroy our life, first he will bring the doubt in the promise of God. पहिले तो आमका दुबाव हाडटा देवाचे प्रॉमिसीचेर. Hallelujah. The thing what he do is he bring the doubt on the promises of God.
डाऊट अर्थ देवाच्या उतराचे जे प्रॉमिस बसावणी जे बसावणी देवान आमकां दिल्या त्या बसावणीचेर डाऊट. आता हो हांगा बसला उदाहरण, and he is now how many years sick? 10 to 12 years. We're taking his example, right? Now, ताच्या जिवितान खंयचे माउंटन आता ओडले आसा दोंगर? सिकनेस. ताच्या जिवितान खले दोंगर आसा? सिकनेस. आता हे सिकनेस खले ल्हान आसा व्हड जाला? सिकनेस मे बी दिस मच. हे इमॅजिनेशन कितले व्हड जाला? मस्त व्हड जाला. आणि आता कोण ताका काले सांगता? प्रॉमिस, बसावणी सांगता देवाचे. बरयला देवाच्या उतरान बरयला, जेजूच्या गायांनी तुम्ही तू गुण झाला म्हणून बरयला. ताका काले दिसता बरयला ओके, पण म्हजी परिस्थिती पळय, 10-12 इयर्स जाले हांव दुयेंत आसा. माउंटन खंयचे? दुयेंस. आमी कोणाक वड करूंक जाय? देवाच्या उतराक. करेक्ट? अँड वेन वी मेक दिस वर्ड ऑफ गॉड बिगर इन आवर लाईफ, that is where that word can destroy the mountain which you have in your life. The word has the power. देवाच्या उतरान पदवी असा, शक्ती असा तुझे प्रॉब्लेम, तुझे माउंटनाचे नाश करूंक. In the book of Psalms it is written, every mountain shall melt like wax in the presence of God. देवाचे हाजीरपण देव ज्या जाग्यार हाजीर आसा त्या जाग्यार कसलेच माउंटन उरचे ना, पण ते माउंटन एका मेणावरी मेल्ट जाता. डू सी हाऊ द वॅक्स इज गेटिंग मेल्ट? कशें मेण अशें मेल्ट जाता तुम्ही पळयला? वेन द कॅन्डल इज ऑन, हाऊ दॅट वॅक्स इज गेटिंग मेल्टेड. इन द सेम वे युअर माउंटन, आमचो दोंगर जो आमकां व्हडलो दिसता, देवाच्या मुखार ते माउंटनाचे खाली जाता, मेल्ट जाता. पूण आमच्या जिवितान ते माउंटन कित्याक मेल्ट जायना? कित्याक आमच्या जिवितान देवाचे हाजीरपण ना, देवाचे प्रेझेन्स आमच्या जिवितान ना. Now you must be thinking, oh, that means I have to go to a certain place. देवाचे हाजीरपण म्हणल्यार आमकां सुवात चिंतात आमी, त्या सुवातेर गेल्यार देवाचे हाजीरपण. कितले जाणांक देवाचे हाजीरपण हांगा आसा म्हूण तुमी आयल्यात? तुम्ही सवाल समजल्यात? कितली जाणां चिंतून आयल्यात, आय एम गोईंग इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड बाय कमिंग टू दिस प्लेस. हालेलुया. पातयोन आयल्यान हांगा आसा म्हूण. ओके, हालेलुया. थँक यू जीसस. देवाचे हाजीरपण खंयच्या जाग्यांत ना, देवाचे हाजीरपण ताच्या उतरांत आसा. हालेलुया. एज आय सेड इन द मॉर्निंग, कोणाचे कान आसा तांकां आयकूंक येता, कोणाचे दोळे आसा तांकां दिसता. हालेलुया. सो आमी समजूंक जाय देवाचे द प्रेझन्स ऑफ गॉड इज नॉट इन अ स्पेसिफिक प्लेसेस, बट नाव द प्रेझन्स ऑफ गॉड इन हिज वर्ड. And when that word is in your heart, when the word is inside of you, the presence of God is inside of you. And now with that word, wherever you go with the presence of God within you. Hallelujah. That is why Jesus said, no, I'm going to my Father for your advantage. हांव म्हज्या बापा सांगता, बापा लागीं वेता तुमच्या फायद्याक. खलें कारण? What is the reason? So that I can send you the helper who is the Holy Spirit. आणि जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो सोडवणदार म्हूण स्विकारता, त्याच वेळार हो पवित्र आत्मो आमच्या भितर येता. कसो येता? When you listen to the word, you receive the word, you believe in that word, and that word is inside of you. Who is Jesus? The word. Who is God? The word. In the beginning, and the word, and the word was God. उतर कोण? उतर कोण? जेजू. उतर कोण? देव. ते उतर खंय आसा? आमच्या भितर. सो देवाचे हाजीरपण खंय आसा?
Now, don't say आमच्या भितर, because I don't know what word you have kept inside of you. Do you understand? Now, after knowing this truth, हे उतर तुमका स्क्रिप्चर हे कळल्या उपरांत आम्ही क्विकली काले सांगतात देव माझ्या भितर असा. पण भितर खंयच्या वड असा? संसाराचे वड असा जाल्यार देव असा भितर. If we are abided in the things of the world, then presence of God is there. देवाचे हाजीरपण ताच्या उतरांत असा आणि ते उतर जेन्ना तुझ्या भितर असा हे प्रेझन्स खंय असा आता? आमच्या भितर. हालेलुया. वी नीड टू अंडरस्टँड दिस ट्रूथ. आणि हे उतर जेन्ना आमच्या भितर असा खाली जाता व्हडल्या व्हडल्या दोंगराचे. खाली जाता दोंगर खाली जावंक जाय, मेल्ट जावंक जाय. आता तुम्ही चिंता अरे म्हज्या लायफान इतलो व्हडलो दोंगर आसा मेल्ट जायना. हाचो अर्थ काले भितर काले आसा. डू यू अंडरस्टँड? एम आय कन्फ्युजिंग यू? आर यू अंडरस्टँडिंग? समजून येता? डू यू अंडरस्टँड? देवाचे उतर जेन्ना आमच्या भितर आसा आणि यू कीप दॅट वर्ड इन युअर हार्ट, मेडिटेट ऑन दॅट वर्ड डे अँड नाईट, डू यू थिंक दॅट माउंटेन कॅन स्टे इन युअर लाईफ forever? You will overcome that mountain. I'm not saying the mountain will magically will go away. That is a process. By your confession, by your declaration, by your faith, by your belief. Hallelujah. By what you meditate on. आमचे चिंतप, आमचे meditation is what do you call meditation? नियाळ. तुम्ही खाली नियाळ करून असा. डे अँड नाईट इफ यू मेक नियाळ ऑफ युअर प्रॉब्लेम, व्हॉट विल हॅपन? Instead of you making God is bigger in your life, you're making that mountain bigger in your life. So when that वादळ comes, when that tufan comes in your life, जेव्हा आमच्या जीवितान तुफान येता, वादळ येता, you need to declare the word of God out of your mouth. Hallelujah. And that is by faith, and that is what we are learning. दुबाव जेन्ना येता व दुबाव येता आमच्या भावार्थाचो नाश करूंक. आणि कोण ते भावार्थ नाश करूंक परवानगी दिता? हू गिव्स द परमिशन टू डिस्ट्रॉय युअर फेथ? यू युअर सेल्फ. हालेलुया. आर यू अंडरस्टँडिंग? थँक यू जीसस. भिरांत येता, यू अग्रीड ऑन दॅट. करेक्ट? प्रॉब्लेम्स असता, यू अग्रीड ऑन दॅट. करेक्ट? बट वेन द प्रॉब्लेम कम्स, हाऊ टू फाईट विथ दिस प्रॉब्लेम इफ वी डोंट नो दॅट प्रॉब्लेम will suppress us. When the situation comes in our life, when that problem came in the time of when Jesus was in that ship, Jana Jesu, what do you call that boat? What? Hey, दोन या तीन? दोन. Okay. I said दोन or तीन numbers you are telling me too. Okay, दोन. जेन्ना जेजू त्या बोटींत आसलो, दोणांत आसलो, त्या वेळार तुफान आयले. जेजूक तांणी काले केले? उठयलो. मास्टर गुरुजी उठ, आम्ही मरता पळे, तुका टेन्शन ना, आम्ही मरता, उठ. ओके गुरुजी उठलो. उठून काले गेले? बापा तुफान मातशें हें काड आनी पयस कर, म्हजे शीस मरतात. तशें म्हणूंक ना. काले म्हणले? कोणाक म्हणले? दर्याक. सो आमच्या जिवितान तुफान येता तेन्ना आमी खाले करता मागणे. तुम्ही खाले सांगिल्ले? विसरले? नाही. आमच्या लायफान जेन्ना तुफान येता, वादळ येता, आमी खाले मागणे करतात. हे तुफान जेजून काले केले? थंड केले. कोणाक? कशी सांग? वारे वादळाक. सो आमी काले करूंक आसा आता? आम्ही थंड करूंक नाका आमच्या लायफान तुफान येता ताका? जेजून काले सांगला, इफ यू आर माय डिसायपल अँड इफ यू बिलीव्ह इन मी, यू विल डू द सेम थिंग वॉट आय डीड. जेजू काले सांगता, तुम्ही म्हजेर पाती येतात, इफ यू बिलीव्ह इन मी, तुम्ही म्हजेर विश्वास दवरता, बिलीव्ह करता, तुम्ही तीच कामां करतले जी हांवें केल्या आणि ताच्यानी चड व्हडली कामां तुम्ही करतले. जेजून काले केले तुफानाक? चूप केले, थंड केले. आम्ही काले करूंक आसा आमच्या तुफानांक? आता तू काले करता हे सत्य कळल्या उपरांत? देवाकू तपावचे?
Hallelujah. Okay, can you take that mic with you? Okay. Open to John 13. तू देवाचे शिष्य, आम्ही सगळी देवाचे शिष्य. शिष्य म्हणटा खाले, शिष्य म्हणल्यार डिसायपल्स, डिसायपल्स म्हणल्यार शिष्य, शिष्य म्हणल्यार डिसायपल्स, डिसायपल म्हणल्यार शिष्य. सो वरांपर्यंत हेच करया, शिष्य डिसायपल, शिष्य डिसायपल. What is the meaning of disciple? Disciples are the students who's learning from their master. And whatever master does, the same thing the students will follow. So what did he call us? We are his disciples. Jesus said, go to the ends of the world and make disciples. संसाराच्या कोणशा कोणशांत वचून तांकां शुभ वर्तमान दी, म्हजे विटनेस तुम्ही जायात आणि कितें करात? दुसऱ्याक शिष्य करात. येस ओ नो? व्हॉट इज द डिझायर ऑफ जीसस? जेजूचो आवंडो काले आसा लोकांनी ताचे शिष्य जावचे. पूण आमी शिष्य केदरला जाता ताचे शिष्य? ओके, पुट John 13 verse, I'll tell you. Okay, put from 34. English we can have? Can you please put that in English? Read someone on the mic, please. English you read. Go ahead. John 13 verse 34, a new commandment I give. Loved you. This is one kind of command. I thought the scripture would be here, but there is one more scripture where Jesus said, if you are my disciple, you will obey my command. If you love me, you will keep my commandment. I think in John 15, right? If you love me, you will keep my command. Hallelujah. Do you love Jesus? When you go and tell Jesus, I love you, what he would tell you? I love you too. Yes or no? And I died for you on the cross. आम्ही जेजूचो मोग करतात, जेजू आमचो मोग करता, आणि आम्ही जेजू मुखार वचून जेजूक आम्ही सांगूंक आसा, जेजू हांव तुजो चड आनी चड मोग करता. जेजू काले सांगता पाटी, हांवूय तुजो मोग करता, वय की ना? अशें सांगून आसा जेजू? खाली सांगता ही ना म्हणटात परत्यान, ही परत्यान ना म्हणटात. If I tell you I love you, what would you give me the response? I love you too. Correct? खाली सांगतात आम्ही हांव तुजो मोग करता. तू खाली सांगता परत्यान हांव कोणाक चेड्याक आनी मेलाक विसारिना, जेंट्साक कोणाक विसारिना, हो सवाल. ओन्ली फॉर लेडीज. इफ आय टेल यू आय लव यू, what would you tell me? हांव सांगता तुका हांव तुजो मोग करता माय. तू खाली सांगता म्हाका आतां मायक दिता उलोवंक. माय हांव तुजो मस्त मोग करता, चड आनी चड मोग करता. हांवें तुजो मोग करता पुता म्हणटा. हा, माय काले सांगता हांवूय तिवूय म्हजो मोग करता. आमी जेजू मुखार वयता आनी खाली सांगता जेजू हांव तुजो मोग करता. जेजू खाली सांगता पाटी, जेजू म्हणटा हांव तुजो मोग करता पुता. हांवूय तुजो मोग करता पुता. ओके, हालेलुया. हे वाच पळय, एक कोंकणीन घाल तुमचे लँग्वेजान. यू कॅन रीड कन्नडा? नो? कन्नड. येस नो? ओके, कॅन यू पुट दॅट इन दॅट 14-15? वाच पळय. तुम्ही म्हजो मोग मातशें लागीं घे. ते ऑन आसा? मायक ऑन आसा? हा, टेक इट क्लोजर. तुम्ही म्हजो मोग करतात
उपदेश उपदेश कमांड, कमान हिज कमांड, ताचो ताची आज्ञा वी कुड से, ओके, ताचे नियम, करेक्ट, ताचे उपदेश म्हणल्यार हिज कमांड. नाव वॉट जीसस इज सेइंग, इफ यू लव मी यू विल कीप माय कमांड. नाव वॉट इज हिज कमांड? इफ यू बिलीव इन मी you shall do the same thing which I did. Correct? खाली सांगता जेजू, तू म्हजेर पाती येता जाल्यार तू हांवें केला तेच तुम्ही करतात. What is his command? एकामेकाचो मोग करीत एकामेकाचो मोग करात. जायते सांगला, not just to love. If you love me, you obey my command. His command is love one another. His command is you believe in him. Believe in me. Without me, you can do nothing. Hallelujah. Now this is in relate of love, but also when you obey his command, what did he say? If you believe on me, first you believe on me. When you believe on me, there are even other steps to follow. When I say I love Jesus, why do you love Jesus? Because you believe in him, what he has done. Correct? No. When I say I love Jesus, why do I say I love Jesus? Just because somebody told me he died on the cross for you and he saved you from hell, that's why I love Jesus? You believe in his sacrifice. जेजून आमच्या पासून कालें केला कुर्बान, ही सॅक्रिफायस्ड, ताणें आपले लाईफ, आपलं प्राण कुर्बान केला कोणा लागून? आमच्या, बिकॉज ऑफ आवर सिन्स, आमच्या पातकाक लागून. करेक्ट? नाव जीसस डिड सो मेनी थिंग्स विच नोबडी कुड डू फॉर अस. जे जेजून आमच्या लागून केला, कॅन एनीवन डू इट फॉर यू? यू वॉन्ट टू से समथिंग? येस, यू डिड लाईक दिस. ओके. Thank you, Jesus. So, command says, if you love me, you will keep my command. Command is what? Love one another as I have loved you. And love your God with all your heart. Correct? With all your soul, with all your mind, with all of yourself, you love God. And love one another just the way I have loved you. What is the desire of Jesus and Father for us? That we believe in him. So that we not perish. आमचो नाश जावचो न्हय. त्या लागून जेजू बापान काली सांगला, तुम्ही म्हज्या पुताचेर विश्वास करात, बिलीव करात. विश्वास and believe is not the same, right? What do you call for believe? पातये? पातये is trust. सत मानात. Okay? You believe what he has done. Receive him by faith. Hallelujah. विश्वास दत्ताने तुमका लागून, आमका लागून जेजून काले केला. You believe in that, have faith in that. That is what God's desire. देवाचे योजन towards us, that we believe in his son. Correct? And when you believe in him, you will do the same thing. So when the situation comes, first thing we need to understand what God has done and what God has finished. जे जेजून केला आणि जे जेजून फिनिश्ड, पुरे केला, कंप्लीट केला, संपूर्ण केला, ते तुम्ही आणि आम्ही परत्यान करूंक जायना. What Jesus did, you and I cannot do that. You understand, no, what I'm saying? You can explain her also later on. She's your grandma. So you need to understand and then explain her, because I'm also having this battle now, Konkani and English. Okay? See, what God has done and what he has finished, we cannot do that anymore. It's done. It is finished. Now, what God has called us to do, that God will never do. Are you following? कितें देवान आमकां सांगलां करूंक, तें परत्यान देव आनी करिना. No matter how much you cry and call him to do that, he will not do. That is why we see people, they cry and they cry and they cry and they die in the mess. Because what they are asking to God, देवा लागीं ती खालें प्रार्थून मागतात, म्हाका बरें कर, म्हाका गुण कर, म्हाका त्रासांतल्यान भायर काड, तुफान म्हज्या लायफांत, वादळ म्हज्या लायफांतल्यान तूं पयस कर, हे मागणें आमी मागता. पूण त्याच तुफानांत आमी पुरा लायफ थांतूनच उरतात. खालें रिजन, कारण खालें, because we are asking and doing a wrong prayer. Asking God to do what he has told us to do. आमी जेन्ना देवाक सांगता, म्हज्या लागून for me, you do this for me. म्हज्या खातीर तूं अशें कर, तशें कर, म्हाका बरें कर, म्हाका गुण कर, म्हज्या भुरग्यांक बरें कर. For your children, there are promises.
For ourselves there are promises. For your family there are promises. देवाच्यो बसावण्यो आमकां बरोवन दिल्ल्यो आसात, where God wants us to declare those promises. देवाक जाय आमी ताजे बसावण्यो आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारूंक. आनी हे बसावण्यो आमी उच्चारिना आमच्या लायफान कांयच आमकां चेंजीस मेळना. सो तुफान आयले त्या वेळेला जेजून खालें केलें, तो उठलो आनी ताणें शिसांक सांगलें. खालें शिसांनी कांय मिरेकल्स पळोवंक नासले पयले, जेजूची अजापां पळोवंक नासली. पळयला कशें जेजू बापाक अर्गां दिवन देवाचें उतर तो उलोवन, देवाचेर पातयेवन तो आपल्या तोंडांतल्यान उतर उलोवन तो he would see the miracles taking place. How was that happening? By speaking the word. Lazarus, he was in the tomb. फोंडांत आसलो कितले दीस? 4 दीस. ताची ओन बहीण काले सांगता, नाका नाका आतां वास घाण मारता, वास येता, आतां आनी नाका. जेजून काले सांगिल्लें पयलें, इफ यू बिलीव यू विल सी द ग्लोरी ऑफ गॉड. तूं पाती येताय, तूं देवाचेर पाती येताय, देवाच्या पुनर्जीवनपणाचेर तूं पाती येताय, तूं देवाची महिमा पळयतले. येसो नो? आमी आयज आमच्या जिवितान देवाची महिमा पळोवंक चुकता, मेळना पळोवंक. खाने कारण? वॉट इज द रिझन? हा आमी उलोवंक काय काले उलयनात आमी? देवान जे बरयलां उतर ते जेजून जे आमकां लागून काले फिनिश केला, जे संपूर्ण केला ते उलोवंक आमी पाटी. कित्याक पाटी? कित्याक आमी why we are not speaking what Jesus has finished? Unbelief. Why? Okay, unbelief. But why unbelief? Okay, our mind are used to of the pattern of this world. Our mind are used to for the pattern of this world. What you said is absolutely correct. Our mind has been set up in such a way that it has been aligned with the pattern of this world. Correct? And that pattern and the ways and the custom and the things of the world has blinded our eyes. Correct? Now, because of that, St. Paul says, do not be conformed to this world, but be you transformed in your mind through the word of God. In Romans 12:2, he says that. आमचे मन देवाचे उतर सेंट पॉल आमकां सांगता, संत पाऊलू आमकां सांगता, आमचे मनाचे चेंजीस, हाऊ डू से, नवसरणी. यू विल ऑल्सो से द सेम थिंग. ओके, तुमच्या मनाची नवसरणी जावं दी. कशी मनाची नवसरणी म्हणजे कशी? देवाच्या उतराप्रमाणे, संसाराच्या प्रमाणे नाही. आमच्या मनाची नवसरणी जावं दी देवाच्या उतराप्रमाणे. बिकॉज या मनाची नवसरणी कशी असा? हाऊ इज इट? अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड. हाऊ यू सेड माइंड हॅज बीन सेट in such a way that it has been joined to the things of the world. It has been attached to the things of the world. And that is what stops us in believing in the promises of God. आमचे मन संसाराक जॉईंट असा. येसो नो? कितली वर्सां तावन संसाराक जॉईंट आसात आमी? हाऊ ओल्ड आर यू टुडे? Maybe till 45. How old is me today? So and so. So and so years. You all are ready to hear, no? How old am I? Hallelujah. Main to kai saru? Kitli varsa? Let's say 60, 65, 66, 67, 68, whatever. So itli varsa पर्यंत आमच्या माइंड खंय जॉईंट आसा? हा? संसाराक. सो आता कोण आयलो आणि देवाचे उतर सांगता, गॉस्पल सांगता, इमिडिएटली चेंज जाता. 68, 65 संसाराक जॉईंट असा. हे माइंड पुरो खले जाला. संसाराचे वेजान, संसाराचे जे रीत असा तातून पुरा करप्ट असा. इमिडिएटली कशें चेंज जावंक आसा? ताका लागून संत पॉल खाली सांगता,
रिन्यू इट बाय द वर्ड ऑफ गॉड. एंड ये रिन्यूअल जे आमच्या मनाचे नवसरणी जे जावंक आसा, ये डे एंड नाईट प्रोसेस. ये डे एंड नाईट. सो आय विल नॉट ब्लेम यू. हांव तुका बोट दाखयना. कळ्ळें? सेम परिस्थिती आमचे पयले सेम आसले. आमी देवाक सांगिचे, चेंज माय लाईफ, चेंज माय सिच्युएशन. म्हजे परिस्थिती बदल, हे वादळ म्हज्या जिवितांतल्यान पयस कर, म्हजे मॅरेज प्रॉब्लेम जाला, डू समथिंग. देवाक विचारूंक आसले, देवाक सांगूंक आसले, चेंज माय लाईफ, चेंज माय सिच्युएशन, फिक्स थिंग्स. देवाक सांगचे हांवें, आनी कांयच चेंज जावना. But when I came in the word and I heard the word for the first time, पयलीत about 4 years before, 4 वर्सां पयले हे उतर जेन्ना हांवें आयकलें, देवाच्या उतरान पयलो आरसो कोणाक दाखयलो? म्हज्या घोवाक, म्हज्या न्हवऱ्याक, वा म्हाका? कोणाक दाखयलो पयलो आरसो? म्हाका. म्हज्या भितर कितें नासलें? देवा सारक्याचो मोग झिरो, सोंसणीकाय, पेशन्स झिरो, दयाळाय दुसऱ्याक दिवंक झिरो, दुसऱ्यांक काकूत दिवंक झिरो, देवाचेर पातयेवणी झिरो. एव्हरीथिंग वॉज झिरो. पयलो आरसो कोणें पळयलो? हांवें. इतली वर्सां, 2 वर्सां काजार जावन 2 वर्सां हांव आरसो कोणाक दाखोवंक नासले? ताका. तूं पळय, तूं अशें करता, तशें करता, तशें करता, तशें करता. हांव पळयतालें आरशान? ना. म्हाका सोंसणीकाय आसली? ना. देवा सारक्याचो मोग आसलो? ना. मोग आसलो ताजो कोणा सारक्याचो? संवसाराच्या रिती प्रमाणे. एज लॉंग एज यू लव्ह मी, आय लव्ह यू. एज लॉंग एज यू आर गुड टू मी, आय एम गुड टू यू. हो पॅटर्न आसा की ना संवसाराचो? विच पॅटर्न द वर्ल्ड टीचीज अस? संवसार आमकां कसलो पॅटर्न शिकयता? The world is teaching us, as long as you are good, I am good. As long as you are helpful to me, I am helpful to you. Okay, let's say, put it in this way. तुमका शेजारी आसात? शेजारी आसात? Left, right, in front and behind. You have houses around you. Are you good with them? तुमचे कसे आसा नाते तांच्या सवय? All the houses? Front, back and both the side? Everybody? Wow. जाल्यार हांगान येवची गरज ना. हा? ये मेन 4 घरां बरी आसा जाल्यार हांगा येवची गरज ना. यू आर फिट. टिक मार्क, चेक, ग्रीन टिक, चेकलिस्ट. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. ओके बरें आसा जाल्यार आनी बरें सवाल विचारूंक. ओके. समटायम्स वेन यू कुक समथिंग, तुमी खाले रांदतात घरान, तुमी दिता शेजाऱ्यांगेर? दितात? खाले स्पेशल रांदले इदलें दितात घालून? सेम गोंयांत आमी सेम स्टायल. कितें स्पेशल रांदले आमी इल्लें घालता डब्यान आनी व्हरून शेजाऱ्यांक दितात. तुमी दितात? खाले दितात तुमी? गोड दितात, तीख दितात? तिखट दिता, गोड? बरें दिता. गोड वाला तीख बरें दिता. ओके, बरें दिता. शेजाऱ्या तुमकां दिता? तिवूय दितात. ओके. हॅव यू एवर प्रॅक्टिस अँड डीड दीस थिंग्स? म्हज्या शेजाऱ्यान काल म्हाका रांदून काले हाडून दिला. आतां हांवेनूय ताका काले पुणी दिवचें आसा. कशें आयदन एमटी दिवचें? हा? आमी जावन तुमी अशें चिंतून केन्ना दिवंक ना आमकां दिला म्हूण आमी दिता? ओ, यू नीड अ क्लॅप, मॅन. Hallelujah. What do you do? Yes or no? Even I have done that so many times. What about these people? Wow. But did you ever did this? Maka tane kela, so I have to pay this no for that person. Why do you feel like that? No, for example, if somebody has done good to you, now you're waiting for an opportunity. Anytime, if I would get that opportunity, I will do, because I still remember what that person has done for me. Correct? But do you remember a random person who has not done anything to you and do something good for that? That we don't do. Why, you know? Because our mind is teaching what? If that person is good to me, I have to be good with that person.
डू यू अंडरस्टँड दिस डिफरन्स? तुम्ही अशें केन्ना करूं ना, कोणें तुमकां खालें दिलां आनी तुमी चिंता आतां केन्ना म्हाका चान्स पडत हांव ताका दितां, ताणें म्हाका पयलें दिलां न्ही. केलां तुमी अशें? थोडी ओगे सांगता वय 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 सो दॅट माय नेबर वूड नॉट नो दॅट आय हॅव डन दिस. You look at me how openly I'm saying I have done that for so long. For my neighbors itself. When they give something in the dabba, some special, then I'll wait for that day that when I do something, I will give. Thinking what? Oh, they have given me, no. So let me also do. So why you are doing? Because they have done. But do I had a guts to do to someone who cannot help me ever in my life? Hallelujah. And we are thinking that is love. I'm giving to my neighbor because last month she gave me something, so this month it's my turn. That is why I'm giving. Hallelujah. What about that neighbor who never gives you anything? Do you remember that neighbor? त्या शेजाऱ्याचे खाले तो तुका केन्नाच कांयच दिवना, ताका दिता आमी वचून. कित्याक दिना ताका? मागीर तूं दिता, उरलेली सांगता ना. पळय कसले लोक आयला पळय, उरलेली जायती मेजॉरिटी सांगता ना. इवन आय एम देर इन दॅट ना. आय ऑल्सो डीड नॉट डू दॅट इन दोज डेज. Hallelujah. I would only remember, and that's the pattern and the ways of the world. You're not doing it on purpose because you have that mindset. You're doing these things. And that mindset needs to be renewed with the word of God. Did you ever got angry? रागार झाल्या केदाला? रागार जाऊ ना? Wow. आमकां मस्तू उलोवंक नाका, इल्लें उलोवंक, तें कशें आसलें, फर्स्ट टायमार तें पळोवंक घेचें, हेल्प जाय दिसाचें, आनी ती म्हाका हेल्प करता. हांव एकलीं आसा घरा. एकलीच आसा? Okay. म्हजी शेजारची येतात. Now I understand why you are good to the Shazari. Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay. The Lord is with you. देव तुझ्या संगता असा. Okay. Now, राग केन्ना आयला शेजाऱ्यांचोच नाही. एनी टाइम. केन्ना लायक फॉर अदर रिझन्स. दुसऱ्या कसल्या कारणांक लागून तुका राग केन्ना आयला येता. मागीर तुका काय करता राग आयल्या उपरांत? राग केला. Praise God, praise God. Very correct. And then what do you get in return? The answer from Jesus. अशें जेजू सांगता. विसर. आनी माईक विसर म्हणटा जेजू. जेजू विसर सांगता. आनी मागीर मागीर काय ना, समाधान दिल्या पुरो. म्हाका समाधान जाय. समाधान मेळटा मागीर. होय. कित्याक म्हळ्यार ताणें कितें म्हळें म्हणून तांतून चिंतून बसना. ओके. ते विसरता. मागीर तुका आनी याद येना ते. ना. काही याद येना. ना. Praise God. Your prayers are being answered. Hallelujah. Now, as she said, ragar zale म्हणून problem ना. You will get angry somehow or the other. राग येताच. पूण राग आयल्या उपरांत त्या रागाचे आमी खालें करता. Do we submit to God and ask for forgiveness and ask His strength to strengthen you to let it go? Hallelujah. Thank you, Jesus. As we were saying, आमी जे दुसऱ्यांक कलें बरें करूंक, when we think of doing good for someone, it should not be that person is good to me, I am good to that person. But pattern, as you said, mind is set with what? With the pattern and the things of the world. And how we are living, as long as that person is good to me, I am good to that person. Like how you did, Mama, how you did, right? Help me to forgive. हे मागणे त्या वेळार when I was struggling in my marriage issue, हे मागणे बीन काही ना. त्या टायमार I would not pray like this, but I reached to a point I can't take it anymore. म्हजें डिसिजन खालें जालें, हें आनी म्हज्यान सोसूंक जायना. So let me put him away. How was my love towards him? According to world standard, according to the pattern of this world. संसाराचे जे रीती आसा त्या प्रमाणे म्हजो मोग म्हज्या घोवासोवे I used to love him that way. As long as he is good, I am good. Hallelujah. And when I heard that word for the first time, देवाचे उतर जेन्ना आयकलें,
And that day I decided to hear that word again and again, and I kept on listening to that word day and night. That word brought that change in me, where the word has shown me the mirror. I was expecting him to change. Even when I would share with someone, I would point out all his mistakes. Hallelujah. Anyone is perfect in this world? कोण तरी या संसारात आम्ही perfect हा? 100% perfect? Can anyone raise their hands where you think you are perfect? We are not perfect. But when we are in Christ, Christ is the one who is perfect in us. Hallelujah. And when you live by this truth, then you would be perfect in doing things not by your own ability, but by Jesus Christ, who works through you. When I was having all these things in my mind and counting all the mistakes of my husband, was Jesus working through me or I was working? Who was working? It's me. त्या सिंहासनाचेर कोण बसून आसलो? हां. That I am fighting for my right, without submission, without surrendering. Now, why am I telling you my story? That many of you all have come here with your stories. Might not be a marriage issue, but some issue where you think somebody else is responsible for your issue. This is possible? Surely. आम्ही हांगा हांव म्हजे लाईफ म्हजे टेस्टमनी हांव तुमकां why I'm sharing with you all? I don't know that you have the same issue or what, I don't know. तुमचे same problem हा or ना ते I don't know. But every one of us, we have a problem. आमचे सगळ्यांचे problem आसा where आम्ही चिंता म्हज्या प्रॉब्लमा लागून somebody else is responsible. Do you think that way? How many of you have accepted the reason for your issue in your life is you yourself? Do you accept this? Yes. Those who have understand the word, they will say, yes, it's me. Because it's always me. It might come because of somebody else in your life, but how it's going ahead and continuing and becoming more and more bigger problem? Because I'm pushing it and dragging it. Hallelujah. So when in my life, moja life when these things were taking place, I was complaining even towards God that change him. What I was praying? Change him. Taka bodal. तो असो करता, तो ऐकना आणि तो काही सांगिना, काही डिस्कशन जायना. कोविडच्या टायमार काय डिस्कशन जाता आले? Were you discussing things with your partners? What discussion? Everybody is depressed. During the time of COVID, कोविडच्या टायमांत घरान कशें आसले सिच्युएशन? बरें आसले? हॉट सिच्युएशन? हा, मास्क सिच्युएशन? हालेलुया. मास्क म्हळ्यार तोंड बंद, काय उलोवप ना. But frustration is there inside. तोंड बंद, but मनान खाले frustration, anger. And that was the case, that these things got increased. Oh, really? Thank God that did not happen. Hallelujah. But possible in the life of people happened. Now, did you hear what he says? मार पासून, fights also, physical fight also would take place. झगडी physically पासून might have taken place. I don't know, but surely, as you said, could be. कित्याक कोविडच्या टायमार nobody would, before COVID, husband would be going for work, wife also would be going for work, children also would be going to school. Problem आहा घरान? ना, रातचे येता, सगळे थकोन येता, tired येता, they take bath, eat and sleep. Only would be once in a while, once in a week, Sundays. But during the time of COVID, good thing also happened, okay? I'm not saying all bad things happened. Good things happened that people encounter Christ more during the time of COVID. Huh? Even though it is out of fear, but it really became a good sight for people who really encountered Christ and they are still continuing in the word.
Praise be to God. Hallelujah. And even how, the team of JCLM, they give the testimony that during the time of COVID, how morning till night, 18 hours, 19 hours, they used to have the classes on Zoom. That's how people were getting connected. Even though that was out of fear, but people received the word of God. So whatever evil Satan meant for evil, God turned it for good. But even in my life also, I did not encounter word at that time. During the time of COVID, maka utar melung nasale. So COVID zale 2021, 20 it started. So 20 year went, 21 the whole year went, and 22 was half the year. So 2.5 years in this period, I was really going through a tough time. What time was very, tough for me, 2.5 years. That Cold War was going inside. And all the pressure asilo, a tough time asilo, it was very difficult to stay under one roof, all of us, and the child is there, baby is there, sagale. And it really frustrated me so much, and ye sagale zale. But the beautiful part is the end part. When I encounter Christ through His word, I really become hungry and thirsty for that word. And ye utar je maka meldle tedana 2022 day and night I got into that word. I dived deep down in that word. आम्ही दर्यांत उडी मारी ना तशें हांवें ताच्या उतरांत उडी मारली. And this रात I was listening. हांव आयकतालें देवाचें उतर. आयकता notes. Sometimes we give you the notes, right? It's very important. Then the notes, आयकुचे, वाचचे, टाइम स्पेंड करचे, दीस आनी रात. वेगी दिसाचें काम केलें, वेगी बसून दीस रात ते बायबल स्टडी, बायबल रिडींग एंड टीचिंग आयकूंक I started. आनी जितलें आयकता म्हजें प्रॉब्लम I started forgetting. हें तुफान, हें वादळ म्हज्या जिवितान आयिल्लें, तें वादळ हांव विसरूंक लागलें आनी उतर मेळ्ळें. And then I started going for the retreats. आता तुम्ही कशी आयल्यान? Same. हांवूय वसूंक लागलें 5 days, 6 days, 7 days, 10 days, 15 days also at that time. पहिले सुरवातेक 15 दीस पर्यंत teachings, discipleship retreat आसताले. And then I used to take part. And day and night listen to that word. And the word began to show me the mirror where I was wrong and where I had to do the correction. And even slowly when I started improving with that word, I did not realize it for the first time. But my husband started seeing that. Hallelujah. And then there was a lot of journey, which I would not go in detail, but I'm just telling you the surface so that you understand. The hearing of the word is so important. Renewing of your mind is so important. Mind renews aina, there would be always doubt on the promises. And how our mind will get renewed? By you spending time with the word of God day and night. तू देवाच्या उतरा सांगता जेन्ना तू दीस आनी रात वेळ सरता त्या दाडा तुजें मायंड रिन्यू जाता. युअर मायंड इज गेटिंग रिन्यूड. मनाची नवसरणी जाता, विच इज नीडेड. अनलेस एंड अंटील मन चेंज जायना, there would be always doubt on the word of God. Mind renew जाले. जेजूचे मायंड कशें रिन्यू जाले? Yes, he was born of the Holy Spirit, but he came into this earth, right? Just like you and I, hearing lot of things here and there. But Jesus was spending time with the word. He was spending his time with the word. Even during the time when he was 12 years old, where was he? When the parents looked behind, son is not there. Where was he? In the temple. What he was doing? Discussing that word together with them, with the elders. That is how he was hungry for that word from the childhood. ल्हान तावन तो त्या उतरांत आसलो. He was speaking, declaring, meditating. And when the baptism happened, after that when he was led in the wilderness, he began, when he said it is written, if that word was not there in his heart, was he be able to say what is written? ते बरयल्ले उतर ताच्या काळजांत तर नासले, how he would be able to say what is written? Yes or no? So before we see as an evidence, he was spending his time with the word. Hallelujah. And he was learning.
And when you learn the word, the Holy Spirit is there. पवित्रात्मो आसा आमच्या संगता, आमकां शिकोवंक, आमकां जाणवायेन बरोवंक, आमकां समजोणी दिवंक पवित्रात्मो तयार आसा. But you need to allow that Holy Spirit to teach you. If I am listening to the voice of the world, संसाराचो ताळो आमी आयकता दीस आनी रात, हे उतर आमच्या मनांत येता. Will you be able to understand the word? समजोणी येतले? Like how you said, very good what you said, you know, for us to understand. Mind is set with what? With the things of with the pattern of the world. आमचे मन खंय सेट जाला? कोण आसा थंय तुमकां दिसता? तुमचे सगळ्यांचे दोळे वयर गेल्या. खंय पळयतात तुमी? खंय दिसता तुमकां थंय? लेट मी सी. ओके, वर्ल्ड पॅटर्न. बी केअरफुल. द डिसिवर कॅन डिसीव यू. वो फटोवपी आसता तो कांय चान्स सोडिना. पण तुमच्या हातान आसा, तुम्ही ताका चान्स दिनाकात. कान दिवन तुम्ही उतर ऐकात. I know it's a very difficult time, and especially when you hear the wave sound. Some people, they go on the beach to have that relaxed movement, you know, so that they get a good sleep. But you all don't sleep. That's your challenge. Hallelujah. It's a test for you and task for you. Stay awake and be attentive. In spite of this soothing music for you of the waves. Hallelujah. And that is what the world says, right? When you hear the wave sound, you will get a good relaxed moment. Who's teaching this? The world. And how mind is set with these teachings. That is why the thoughts are coming and you are feeling that. I could see. Hallelujah. Even I'm fighting that battle. Thank you, Jesus. And we all are in a warfare, in a war. And that war is a spiritual war. How will you be able to overcome? With the word. When this got renewed with the word. Hallelujah. And now when the tufan comes, what do you have to do? Tell God? Or you get up and you tell, in the name of Jesus, I command you, get out of my life. Or you will call God to do that for you. Today morning, do you remember I have taken that scripture, Mark 11:23, but I have not explained the whole part. I've gone there only to explain you about the doubt. Hallelujah. Just because of you, I'm going there. It's okay. We'll learn, no? Shikuya ne? Mark 11:23. Okay, put that. Mic कोणाला लागीं आसा? Mic दी पया. माय वाच पळया. खंयचे? 23. खरेंच हांव तुमकां मातशें सांगता, व्हडल्यान. खरेंच हांव तुका सांगता, कोण सांगता? जेजू कोणाक सांगता? शी सांग, आता कोणाक सांगता? आम्ही वचता त्या जाल्यार कोणाक सांगता? आमकां सांगता. खंय सांगता पळोवया. सगळी पळयात. कोण न्हिदल्यान ती म्हणे हालेलुया. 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 हांव नाही. यू से दॅट. हालेलुया. ओके, आणि एक पावट. कोण न्हिदल्यान ती सगळी हालेलुया. हालेलुया. न्हिदल्यान तांकां नाका. Those who are sleeping say hallelujah. कोण निदून पडल्यान ती म्हणूया हालेलुया. कोण न्हिदला? जागी जाल्यान हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक्यू जीजस. गेली न्हीद? गेली नाही? गेली काय ना? गेली? असा आणि एक पाटी ट्राय करूया. आणि धावंडा न्हीद एक. कोण सारखी जागृत बसले आणि ती म्हणूया हालेलुया. व्हेरी गुड. गो हेड. खरेंच हांव तुमकां सांगता, खरेंच हांव तुमकां सांगता. जेजू कोणाक सांगता? आमकां सांगता. ओके. कोणी या दोंगराक उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून, कोणी या दोंगराक वचून दर्यांत पड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत, आपल्या काळजांत, हार्ट. ओके, इट्स हार्ट. आपल्या काळजांत दुबाव नासतना हे आपणे कितें सांगलां ते घडतलेंच म्हणून सतमानीत जाल्यार, म्हूण विश्वास धरीत जाल्यार, सतमानीत जाल्यार
तें ताणें सांगिल्ले परीस जातलें ते ताणें सांगिल्ले परीच जातलें जातले. मागीर कसलें समजून आयली हातून? कसलें सांगता जेजू? बरें करून पळय, टेक युअर टायम, बरें करून पळय कसलें सांगलां जेजून. दोज हू लव मी दे विल कीप माय कमांड. जो म्हजो मोग करता तो म्हाजी आज्ञा पळता पाळता. ही आज्ञा कसलें सांगलां जेजून ताच्या शिसांक आनी आयज आमकां? What do you say about this promise of God? Is it a promise to the one who believes? ही बसावणी जो कोण सत म्हणता ताका जेजून दिल्या वय गी ना. सो तू सत म्हणता ही तुका आसा बसावणी, ही तुका आसा गी ना. असा कोण सत म्हणता ही बसावणी ताका ताका, मागीर तुका आसा ही बसावणी बसोवणी आसा आसा. पूण तितले विशेष तरान करूंक जावचें ना जावचें ना. ना ओके ओके, बसावणीक आमी परत्यान येवया. ओके, सो आय टेक यू वन another place. Okay, put Proverbs 18:21. देवाचे उतर कले जीवित ओ मरण. जिविताचें उतर देवाचे उतर कसले? जिविताचें जीवित, करेक्ट. आणि मरण कोणाचे? मरण मरण कोणाचे? लाईफ बिलोंग्स टू whom? गॉड, करेक्ट. देवाचे उतर कसले? What is the word of God? It is life, correct? God says, pay attention to my word because this word is life to the one who listens to that word, who believes in that word, correct? देव कले सांगता म्हजे उतर जीवित. कोणाक? जिवीत दिवचें तसलें उतर जीवित कोणाक दिता तें उतर? म्हाका Okay, okay, we'll go to Proverbs only, but go 4:20. Proverbs 4:20, you go first. You know, this is a basic teaching. Many of you all are new. So let us study from the base. Okay. Kale? Okay. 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 Praise God. माय वाच, आता वाच, तू वाच पळया. Mike is here. Okay. Read that again. Can you change, put the scripture please? Okay. 20 वाच पळे. ये नाही, Proverbs 4:20. Okay. माय वाच 20. म्हज्या पुता उतराक चीत दी हा. म्हज्या सांगण्यांक कान दी. मागीर हें कोणाक सांगला? पुताक काय धुवेक? म्हज्या पुता आमकां सांगला. आमकां. सो आमी येता तातून? हय हे ओनली पूत येता, धू येना. ना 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 सगळ्यांक तू येता, तू धू झाली नाही देवाची. हय सो तू काय आसा तें? हय आमकां म्हाकाय आसा, हय करेक्ट. सगळ्यांक आसा. हय दिस वर्ड इज फॉर एवरीबॉडी. सो वॉट गॉड इज सेइंग, म्हज्या पुता म्हजे धुवे, म्हज्या उतराक चीत दी. चीत दी. दिता काय आमी दितात, सगळी दितात काय न्हिदतात? ओके, मुखार. म्हज्या सांगण्यांक कान दी. म्हज्या सांगण्यांक कान दी. ओके. मागीर मागीर 21 येता ते. हा, वाच 21. तरी तुज्या दोळ्या मुखली पयस करी नाका. ताचे उतर आमच्या दोळ्या मुखले पयस करी नाका. करतात आमी देवाचे उतर आमच्या दोळ्या मुखले पयस करतात आमी गी ना? पयस करना. करिना आमी. ना. आमी रागार जाता तेन्ना खाले करतात. पयस कर देवाचे उतार पयस करता. आमी दुसऱ्याचो द्वेष करतात तेन्ना आमी खाले करतात. देवाचे उतार पयस करता. हा, मागीर करिना कशें जालें तर? दर एक घडयेक आमी देवाचे उतर आमच्या दोळ्या मुखारले पयस करतात आणि आमकां जाय ते आमी करतात. देवाचे उतर आयकता पण स्वीकारिना, तयार जायना ते पाळूंक. ते उतर आमी पयस करता गी ना? पयस करता. देवाचे उतर आमी आयकता आणि आमी म्हणटा हा, पूण आमच्या लागीं हें करूंक जायना म्हणल्यार आमी ते उतर पयस करता गी ना? पयस करता. करता न्ही. देवाचे उतर दोळ्या मुखार दवरचे म्हणल्यार तूं कसलेय परिस्थिती आसूं,
तुझ्या लागी जाता जाईना तू ते पळयना पूण तू देवाचेर पाती येता आनी तू देवाक सांगता जीसस आय वॉन्ट टू कीप दिस वर्ड यू हेल्प मी येस आय कॅनॉट डू इट विथ माय एबिलिटी म्हज्या सक्तेन म्हज्या बळान म्हज्या लागीं हें करूंक जायना म्हज्या मनान गिन्यानांत म्हज्यान हें करूंक जायना पूण तुजें उतर सांगता आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स मी हाऊ डू यू से इन कोंकणी जेजू क्रिस्ताच्या बळान या जेजू क्रिस्ताचे सक्तेन म्हज्यान सगळें करूंक जाता जाल्यार कशें म्हणून येता म्हज्यान जायना आमच्यान जायना हालेलुया फॉर एव्हरी क्वेश्चन वी रेज दर एक सवाल देवाच्या उतरार आमी हाडटा त्या सवालाचो जबाब आमकां त्या उतरांतच मेळटा आर यू अंडरस्टँडिंग दिस हालेलुया इट सेज यू पे अटेन्शन टू दॅट वर्ड तुझे कान त्या उतराक लाय तुझे चिंत त्या उतराक लाय कारण हे उतर तुमकां जिवीत आनी भलायकी कोणाक कोणाक जिवीत आनी भलायकी सगळ्यांक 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 नाही ते उतर पळतात आयकता पहिले पाळपाचे इज सेकंडरी फर्स्ट यू नीड टू आयकता. आयकूंक जाय पहिले उतर आयकूंक जाय आयकना जाल्यार कशें पाळटले पाळूंक जाता आयकना जाल्यार उतर आयकूंकूच ना कशें पाळटले फालता संवसाराचे वस्तू संवसाराची रीत हालेलुया तो पहिले पाळूंक जाय जाल्यार पहिले आयकूंक जाय आनी उतर आयकता ते धाडा पवित्र आत्म्या सांगता आमचो कनेक्शन आसूंक जाय कित्याक पवित्र आत्मो आमकां ह्या उतराचे रेवलेशन प्रकाशनी वॉट डू यू से उगडाप उगडाप रेवलेशन वॉट डू यू से उगडाप पवित्र आत्मो ताचो अर्थ ताचे मिस्ट्री ताचे गूट आमकां उगडाप करता हे उतर आमी वर्सां तावन जाली आयकता येस थोडी काले सांगतात केस धवे जाले उतर आयकून आयकून सांगतात की ना आमी इगर्जेक वचून वचून आमी आतां म्हातारी जाली सांगतात की ना केस धवे जाले मॅच्युअर्ड जाले भायल्यांत पूण भितर पाळूंक नेसेसरी पाळूंकूय जाले म्हूण भायल्यान आमी केस धवे जाले मिसाक वचून वचून इगर्जेक वचून वचून रेतिराक वचून वचून पूण उतर पाळिना इतली वर्सां वचून खले फायदो Did it bring any good thing for us? If we don't obey that word? No. I would not see the result, no fruits in my life. Changes na. काय फळ ना आमच्या लाईफांत. Hallelujah. And if I'm waiting for God to do the changes in my life, I would never be able to do it. I would never be able to see anything changes. The word says, देवाचे उतर तांकां भलायकी, तांकां जिवीत, जो कोण ताचे उतर आयकता. कान दिवन चित दिवन आयकता हालेलुया थँक यू जीसस देन देर व्हॉट ही सेज इन Proverbs 18:21 Proverbs 18:21 प्लीज ब्रदर ओके माय रीड वाच पळया वाच 21 मरण आणि जीवित जिबेच्या आधीन आसात ती मोगान वापरतात आणि तिचे फळ खाऊंक पावतात ओके जीवित खंय आसा मरण जीवित खंय आसा जिबेच्या आधीन जिबेच्या आधीन मरण खंय आसा जिबेच्या आधीन आसा ती मोगान वापरतात Okay. आणि तिचे फळ खाऊंक पावतात ओके पहिले लाईन वाच पळे मरण आणि जीवित ओके खंय आसा जिबेच्या जिबेच्या आधीन आधीन आसा. तो मरणूय जिबेच्या आधीन आणि जिवितूय जिबेच्या आधीन सो डेथ अँड लाईफ इज इन द पॉवर ऑफ द टंग सो आमच्या जिबेर खाले आसा जिवितूच आसा काय मरणूय आसा सो जिवीत म्हणल्यार खाले जिवीत म्हणल्यार खाले देवाचे उतर जिवीत खाले वाचला Proverbs 4:20-21 Pay attention to my word because that is life. जीवित कोणाक आयकतल्यांक जीवित कोण हाडटा देवाचे उतर मरण कोणा जावन येता सेटन करेक्ट नो मरण कोणाचे देवाचे
देवान मनशाक मोरूंक रचल्लो काय लाईफ टाइम जिवूंक रचल्लो जिवोंक हालेलुया हालेलुया गॉड क्रिएटेड एडम टू डाय फर्स्ट इन द बिगिनिंग ना डेथ केन्ना येवचें आसा म्हूण सांगिल्लें द डे यू ईट द फ्रूट ऑफ द नॉलेज ऑफ गुड अँड इवल यू विल शुअरली डाय हालेलुया दॅट इज वेन यू डिसओबे द कमांड ऑफ गॉड देवाचे उतर जेन्ना आमी मोडता तेन्ना कलें येता मरण हालेलुया बट इन द बिगिनिंग डीड गॉड गिव देम डेथ नो बट वेन दे डिसओबेड देवाचे उतर तांणी मोडले देवाचो आज्ञा तांणी तोडलो तेन्ना खाली आयले मरण आयले सो आतां हांगा उतर काले सांगता जिवीत आनी मरण मनशाचे जिबेर आसा दिला करेक्ट नाव ही जीब कित आतां जीब आमचे टांग पळोवंक खाले व्हडलें दिसता काय ल्हानशें ल्हानशें उलोवच्या पयलीं आमी चिंतात काले उलोवचें चिंतात आमी उलोवच्या पयलीं कितें आयलें मनान वी जस्ट स्पीक उलयतात चिंता ताचो परिणाम खाले आसा तो खाले बरयला परिणाम नेक्स्ट जाका एक पोतीन मेळटा नो नो 1 only 21 only you read मरण आणि जीवित Mike little closer मरण आणि जीवित जिबेच्या अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात किद्याचे फळ कसले फळ जे उतर आमी उलयता ताचे फळ फळ whether you speak life you will see the fruit whether you speak death you will get the fruit hallelujah हालेलुया जे उतर आमी तोंडांतल्यान उलयता तेच फळ आमकां मेळटा हालेलुया when I say I can't do it will you be able to do it केदळे म्हज्या तोंडांत उतर आयले म्हज्यान हें करूंक जायना जातले what seed did you put जायना फळ काले येतले जायना जेन्ना तूं सांगता म्हज्यान हें करूंक जाता कित्याक जेजू म्हज्या सांगाता आसा आनी जेजू सवे म्हज्यान सगळें करूंक जाता कसले फळ बी घाले जिवीत बरें बी घाले बरें बी म्हणल्यार देवाच्या उतराचें बी म्हणल्यार जिवीत सो वेन यू स्पीक द वर्ड यू नो यू आर नॉट केपेबल ऑफ डुईंग दॅट तुम्ही जाणा हे तुज्यान करूंक जायना म्हूण बट वेन यू से येस आय कांट डू इट बट विथ माय जीसस I can do this. Why I can say on what basis? On the basis of the word of God. देवाच्या उतरान बरयल्लें आसा with Jesus, जेजू सोवे म्हज्यान सगळें करूंक जाता. आतां when I asked you, जिवितान तुफान आयलें, वादळ आयलें, जेजून काले सांगला, if you love me, you will obey my commands. What did he say? You will do all the things which I have done. जे जेजून केला ते सगळीं कामां तुम्ही करतल्यात आणि तेज्यानी चड करतल्यात करेक्ट आता जेजू काले सांगता तुफानाक बी स्टील बी काम करेक्ट शांत राव ओगे राव कोणाक सांगले शिसांक सांगिल्ले की तुफानाक वादळाक सांगिल्ले आमच्या जिवितान वादळ येता तेन्ना आमी काले सांगता देवाक हे तुफान म्हज्या जिवितांतल्यान पयस कर जेजू काले सांगता हा माय आता समजून येता म्हज्यान करूंक जाता जाता डिड यू सी वॉट वॉज द कन्फेशन बिफोर म्हज्यान जायना आतां खाले उतराची समजणी मेळ्ळ्या उपरांत माय सांगता जाता हालेलुया हालेलुया कित्याक मायचे काले जाले मनाचे चेंज जालें नवसरणी जाले कशे देवाच्या उतरान डू यू सी हाऊ द माइंड विल गेट रिन्यूड आता समजून आयले तुमकां कशें मन चेंज जाता विदाउट द वर्ड ऑफ गॉड इफ आय वूड टेल हर अगेन एंड अगेन समजुया आता हांव मायक सांगता ना माय तशें म्हणिना माय खाले सांगूंक आसा तूं खाले सांगताय तूं केन्नाचें तूं आतां ल्हान भुरगें हांव म्हातारी जाली मागणें करून माय सांगूंक आसा एक्झाम्पल बट मायक हांवें खाले दाखयलें देवाचे उतार आता मायक म्हाका विश्वास करूंक आसा काय उतार विश्वास करूंक आसा डू यू अंडरस्टँड हांवें आतां कितले पासून ट्राय केले मायक समजोंक माय समजूंक नाशिल्ली मायन चिंतूंक आसा हांवें इतलीं वर्सां अशें मागणें अशें चिंतून हांव आयलां देवान केलां तें हांवें कशें करूंक जाता तें काम देवाचें न्ही लेकीन हांगा काले सांगलां तुज्यान आमच्यान करूंक जाता कॅन यू पुट दॅट फिलिपियन्स 4:13 हालेलुया आनी एक स्क्रिप्चर दाखयता
तितले मन रिन्यू जाता वय की ना मायची तुमकां हे माझ्या फाटल्यान खालें पडला ना बा. ना न्ही बरें जाता न्ही थँक्यू जीसस हालेलुया ओके माय तें 13 वाच पळया आता मायेचें नांव घेता म्हण तुमी चिंती नाका हांव मायंक शिकयता तुमकां सगळ्यांक शिकूंक हे हालेलुया फॉर ऑल ऑफ अस टू लर्न नॉट जस्ट हर इवन आय एम देर यू ऑल आर देर हालेलुया thank you Jesus at least my stood on what she believed in the beginning she stood on that this is what I believe and this is what I do no matter what correct but now as she's seeing the word and getting the knowledge of the word this knowledge is changing her mind from old to new now does the word is doing its work yes mightily yes now this person who was sitting over here example I'm taking that 10 to 12 years 10 ते 12 वर्सां ताका दुयेंस आसले कोण आयला ताका सांगता जेजूच्या गायांनी तू गुण झाला तू सत म्हणताय खाले सत म्हणता तू सांगता गुण झाला म्हूण आनी हे पुरो प्रॉब्लेम दिसती पडटा खाले if I show him the scripture and explain him why I'm telling you this will he not believe after that surely so scripture the word of God is the mirror that is what we need to understand it is a spiritual mirror आत्मिक आरसो देवाचे उतर आमकां दाखयता सत आमकां दाखयता माय वाचतें 13 म्हाका बळ दितेला सवे सोर संगती करूंक हांव शकता तशें बरयलां कशें इतलेंच वाच पळया 13 परत्यान म्हाका बळ दितेला सवे सोर संगती करूंक हांव शकता Does anybody has any other translation in Konkani? No? Put it in English. $13? Okay. I can do all things. कौन दिता ते बोल? कौन दिता? Christ. I can do all things through Christ which strengthens me. जेजू बळ कोण दिता जेजू दिता आणि जेजू सोवे I can do all things some things or all things सगळे इल्ले इल्ले थोडे थोडे सगळे खाले खाले पूण अशें आसा ओ हे म्हज्यान जायना हे जेजू म्हज्या सांगाता करिना पूण हे करता अशें आसा काय सगळे सगळे करेक्ट एवरीथिंग I can do all things through Christ which strengthens me कोण म्हाका बळ दिता जेजू दिता खाले करूंक सगळे जे म्हज्यान करूंक जायना ते सगळे करूंक जेजू म्हाका बळ दिता सो म्हजें बळ कोण हांव खुद म्हजें बळ जेजू जीसस इज माय स्ट्रेंथ ही इज द स्ट्रेंथ ऑफ माय लायफ थ्रू whom I can do all things जेजू सोवे म्हज्यान सगळे करूंक जाता कित्याक तो जावन आसा म्हजें बळ हालेलुया जिवीत मरण खंय आसा आमचे जिबेर आसा हे जिबेर देवाचें उतर उलोवंक कोण बळ दिता जेजूच दिता बट इफ यू डिसाइड अँड जॉइन योरसेल्फ विथ द वर्ल्ड what will I speak the things of the world now if Jesus said you will do the same thing which I did will you not be able to do it with his strength the person would say एक मनीस एका मनशाच्यान सांगूंक जाता म्हाजे प्रॉब्लम इतले व्हडले आसा इतली वर्सां जाले अँड जस्ट बाय स्पीकिंग द वर्ड हाऊ इट विल चेंज जीसस इज युअर स्ट्रेंथ हू ब्रिंग्स द चेंज इन आवर सिच्युएशन ओनली वेन यू ट्रस्ट इन हिम सो वेन दॅट स्टॉर्म केम जेन्ना हे वादळ आयले ओके विल गो अँड रीड दॅट स्टोरी ऑफ दॅट स्टॉर्म मार्क 4 I think just let's see go to Mark 4 Matthew 8:23 and in Mark where is it 4 right okay go Mark 4 okay Mark 4:35 okay Konkani you put
Mic, on the mic, please. In Konkani, somebody read in Konkani. Mark 4:35 onwards. Okay. Konkani, you can read? Okay, give it to someone who can read in Konkani. त्या दिसा सांज जाताच Sister, if you go so in speed, give them time to little grasp, no? Slow, slow. त्या दिसा सांज जाताच आम्ही पलतडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसां लागीं. तेदवा ताणी लोकांक धाडणं सोडलो आनी जेजूक माचव्यार असलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगाता हेर माचवे असले. तितल्यार वोडयेक जड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मारून माचवो उदकान भरोन आयलो. तरी जेजू सुंकणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद करतलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्री आमी बुरतांव. तूं कांय खबरेर नाय मो? Kide na? खबरेर नाय मो? Meaning? खबरेर Khobrer meaning? What does it mean? You're not responding. Any other? नॉट You're रेस्पॉन्ड. not aware of it. Okay. जेजून उठून वाऱ्याक बेश्टयलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतरांक खाळ जातात. Okay. Go to 35 again. Read that first line. त्या दिसा त्या दिसा सांज आसात आमी पलतडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या कोण आशिसा म्हणालो? लागीं. काले सांगले? पलतडी Poltadi. वसोया. या. खंय या? Poltadi. Poltadi What do you mean by Poltadi? Other From one side. end to the other end. From one side to the other side. And it was other side of the river. What do you call river? The Nai? Darya? नाही. Nahi. Okay. Jesu काले सांगता, let us go to the other side. Now the words which came out of Jesus, Jesus knew what he has spoken. And whatever he had spoken, he believed on his words. Before this, disciple did not see the goodness of God is manifesting through Jesus. देवाचे बरेपण, miracles, signs, wonders, what do you say, miracle? अजाप. देवाचे अजाप, जायती व्हडली व्हडली कार्य जेसून देवाचेर पातयोन देवाचे उतर उलोवन ती व्हडली व्हडली अजापां ताच्या शिसांनी पळोवंक नासली. जेजून केले ते कार्य शिसांनी पळोवंक ना, सगळे पळयलां. जेजू कितें उलयता तेच दिसून येता, हे शिसांनी पळोवंक नासले, पळयलें. अजाप पळयलें की नाही? पळयलें न्ही? जायते पळयलां. Many things they have seen what Jesus was doing and he was also teaching them. Are you following? आणि तेच तो तांकां शिकोवन आसलो. आता एक वेळ असो आयलो जेजू सांगून आसा, लेट अस गो, आमी दुसऱ्या सायडीन वचुया. रीड दॅट फर्स्ट लायन. तेदवा ताणी लोकांक धाडणं सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो. नाही, 35. रीड 35. त्या दिसा सांज जाताच आमी पलतडी वसोया. आमी पलतडी वचुया. वचुया. Is this the promise from the mouth of Jesus for them? It's a sure and guarantee word. Ami पलतडी वचुया. He might have not spoken about the tufan. He might have not spoken about the storm. Nothing is mentioned. Nothing. What did he say? Let us go to the other side. आमी पलतडी वचुया. हे उतर जेजूच्या तोंडांतल्यान आयिल्ले. शिसांनी जायते व्हडले व्हडले अजाप जेजू करतना पळयला. जेजू तांकां शिकोवन आसलो. He was teaching and preaching to them day and night. They were staying with him. They were living with him. They were eating with him. They were sleeping with him. पुरा टाइम ते जेजू सोवे
आसले. येसो नो. आता जेजूच्या तोंडातल्यान खले आयले, आम्ही आता पलतडी वसूया. ओके. जेजू तांच्या सांगाता आसा. जेन्ना जेजू आमच्या सांगाता आसा, आमच्या जिवितान वादळ येवंक जाता ना. जेजू आमच्या सांगाता असताना वादळ येवंक जाता आमच्या जिवितान. जेजू आसा न्ही इतलो व्हडलो देवाचो पूत. जेजू इतलो व्हडलो देवाचो पूत आमच्या सांगाता आसा जाल्यार आमच्या जिवितान वादळ येवंक जाता. Thank you, Jesus, for the understanding. Hallelujah. मायकाले सांगता फर्स्ट ना आणि आम्ही काले चिंतून असली पहिली उतराची समजण येऊच्या आधी पहिली आम्ही काले चिंतून असली. जेजू सांगाता आसा म्हणल्यार दे शुड बी नो प्रॉब्लेम. येस ओ नो. जिवितान वादळ आसूंक जायना, प्रॉब्लेम्स आसूंक जायना. कारण काले जेजू म्हज्या सांगाता आसा. हांगा काले जाले, हांगा वड्यान काले जाले 2 काले जाले 2 काले जाले. पूण जेजू आसलो न्ही. उसामळ जालो दर्या आणि असो उसामळ जालो उदक दोणेन भितर आयले. उदक खंय आयले दोणेन. आणि हे कितें करता आसता. Maybe they were taking the water and throwing it out and they were doing that hard work and somebody would be gone there and say, Master, get up, don't you care? Yes or no? उदक वड्यांत आयले तुम्ही दर्यांत आसा आणि उदक दोणींत आयले तुम्ही खले करचे मागीर भियोन. You might be throwing that water, trying to put it out, trying your self-effort, trying to hold some stuff. Oh Lord, save me, save me, save me. I'm dying. Hallelujah. तुम्ही चिंता आसतले न्ही. दर्या लागीं आसा, दोंड आसा, होडे आसा, हे काले शिकवण आसा. तुफान आयले जाल्यार तुफान काले खंय धांवचे. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, before we would understand देवाच्या उतराची समजण येवच्या पयले आम्ही काले चिंतून आसली देव सांगता आसा म्हणल्यार तुफान येवंक जायना. आणि तुफान आयले जाल्यार आमी चिंता खरेंच वो सैतानूच आयला घेवन. Why don't we think that tufan might have come to put us into, to pass the test? Maybe the test has come for you, that you pass that. Hallelujah. देवाचे उतर सांगता आमचो भावार्थ परीक्षेन our faith will be tested. How do you say that? आमच्या भावार्थाची परीक्षा जावंकूच आसा. It has to happen. कोणा वरवीं just the way कोणा सारख्याचे just the way भांगार how they put it into fire, correct, to be tested. आणि तातूंत काय खाले दुसरे काले आसा, impurity आसा, दुसरे कसले आसा, that will all melt and get it away, that you get the pure gold. That is how exactly आमचो भावार्थाचे परीक्षा जावंकूच आसा. Our faith will be tested, so test will be there. Yes or no? लेकिन when that test is happening, I need to be faithful to his word. जेन्ना म्हज्या भावार्थाची परीक्षा जाता त्या वेळार देवाच्या उतराक हांवें विश्वासी जावंक very important. That's how I will pass the test. Do you want the result in your life? Yes or no? But how many of you all are ready to give the exam? पास जावंक जाय सगळ्यांक. येस ओ नो? रिझल्ट जाय सगळ्यांक. पण एक्झाम आन्सर करूंक हाऊ मेनी ऑफ वी आर रेडी? Your children go to school only on the result day to get the result, or they give the exam? And before they give the exam, there is a preparation they do or they don't do? Do you do the preparation for your studies? Yes, right? And what if you just go like that only without preparing, without opening your notes? You will be failed. If I don't open the Bible, will I pass the test? If I focus on my problem, on my lack, will I pass the test? But what if I, focus on the promises of God which is there in the Bible? Now can I pass the test? Surely. So if we are failing in our life, who is responsible? The preacher, God, my family, my husband, my wife, my children. Who is responsible? म्हज्या जिवितान एवरी परीक्षेन हांव फेल जाता, दोश कोणाक दिवचे? आमच्या घोवाक, बायलेक,
भुरग्यांक, शेजाऱ्यांक, फॅमिली, रिलेटिव्स, कोणाक दिवचे दोष? तुम्ही कोणाक दितात? तुम्ही कोणाक दितात? हालेलुया. जेन्ना आमच्यान कांय करूंक जायना, वी पॉइंट आउट अदर्स बिकॉज ऑफ हिम, बिकॉज ऑफ देम. Hallelujah. And I was very master in doing those things, in blaming others. Others means my people only, not my outsiders. In my own house, I was blaming that. When things were not happening according to me, I would blame others because of him, because of her, because of them. Never came to a realization at that time that it is me who has to change, because I am the one who is responsible. The day God began to show me this mirror, my eyes got open. And if you are opening your eyes and listening by opening your ears to this truth, God will open your eyes as well. Hallelujah. I'm really joyful to see the change in Mama. मायन कशें सांगले, येवंक जायनासलें पूण आतां थंय आयलें न्हय म्हणल्यार येवंक जाता तुफान. करेक्ट? तो जेसू आसलो शिसा सांगाता. तुफान आयले, तुफान आयले, तुफान आयले उपरांत खलें जालें? बायबल सांगता जेजू हुशार न्हिदिल्लो म्हूण. तुवें वाचला? तुवें आयकलां? जेजू पिलो घेवन ओगे न्हिदलो. बोट मस्ट बी मुव्हिंग लेफ्ट अँड राईट. दोन. जेजू न्हिदिल्लो, करेक्ट? तुफान येता तेन्ना बोट हालता? दोन हालता? हालना? आनी कसली न्हिदी? सुसेगाद न्हिदून पडला. जागोत आसलो. बायबल सांगता तो हुशार उगी न्हिदला म्हूण. हो, मस्त न्हिदलोलो, हुशार न्हिदलोलो. करेक्ट? He was sleeping on the pillow. How can someone sleep when there is a storm? कशें ताका कॅर नातलें? शिसांनी काले विचारलें. Okay, can you put it in English? Can you put that in English and put the verse 38? Verse 38. And he was in the hinder part of the ship, inside, asleep on a pillow. Put NLT. You have NLT? Ah, yeah, it's there. Select 38, no, first. And then put NLT. Yeah. Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion, pillow. The disciple woke him up. The disciple went and woke him up. तो जागोत आसलो जाल्यार कित्याक उठोवंक पडलो ताका? So he pretended, I'm sleeping. What happened? Where are they? Okay. Did he do that? Hallelujah. So if he was pretending, then he would be waiting now. When they will come? Can I tell it? Okay, they are coming. Oh, let me pretend. Did he do that? Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion. The disciple woke him up. From this scripture, we could understand lot of things. Every person would understand a different revelation from this. Okay? Now, maybe what you are saying is correct. He must be just waiting. Because in the book of John, there is one more incident when Jesus was about to multiply the bread and the fish. Jesus is asking them, do you have any bread? Then give them. Don't send them away. उंडे आसात जाल्यार तांकां दी, खावंक दी, तांकां भूक लागल्या, तांकां उपाशी धाडी नाका. रिटर्न डोंट सेंड देम हंग्री. सो गिव देम टू ईट. तांकां खावंक दी. आनी जेन्ना जेजू तांकां सांगता ताका खावंक दी, जेजू जाणा आसलो इतलें जेवण ना. So he was testing them. So we don't know whether he is testing them here also. We don't know. Maybe you are right. It can be this way also because it is not written. It can be in this way also that he was really sleeping because he believed on the words what he has spoken. Let us go to the other side. So nothing can happen to me in this storm because I know the words what I have spoken. That I will be on the other side. I will reach to my destination because I believe in what I have spoken. Are you following? जेजू कशें चिंतून आसलो?
जेजून काय सांगले तांकां फर्स्ट, आमी आतां पलतडी या अदर साइड, दुसऱ्या अर्धान विल गो टू द अदर साइड ऑफ द रिवर, विल गो टू what is that, पलतडी वसुया. आमी खंय या, पलतडी वसुया. So when Jesus said पलतडी वसुया, will he doubt that I will die in this storm? No. So when he said that, he was peacefully sleeping. He don't even realize that something is happening. Where he was, at the back of the boat. We don't know how big was this boat. We don't know how many places inside and outside were there in this boat. We don't know anything. Hallelujah. When Jesus was there at the back of the boat with his head on a cushion, the head on a cushion is a resting position. The head on a cushion, a sleeping posture, is a rest position. Now you must be thinking from a physical rest he is taking. It's not about the physical rest. It is a mind rest. Hallelujah. And God wants that from you and I. देवाक जाय तुका आणि तुम्ही आणि हांव जेजूचेर पातयोन त्या विश्रामांत या त्या विसो. हाऊ व्हॉट डू यू से फॉर रेस्ट? विश्राम, विसो. त्या विसवांत आमी आमचे जिवीत आमी जियोचे अशी देवाची आशा, देवाचो आवंडो, देवाची येवजण अशी आसा that we stay in that rest. How Jesus was resting in his Father. He was at rest. He was not in worry. He was not in that fear. He had nothing, all of those things. Why? Because he was resting in his Father. Where are we resting? Especially when the storm comes. What happens? The disciple woke him up shouting, "Teacher, don't you care that we are going to drown?" कितें जाता आमकां? तुका परवा ना, आतां आमी बुडता. काले कारण असले बुडूंक? उदक आयले, तुफान आयले, वादळ आयले. करेक्ट? वादळ आयले आणि ते लाराचे उदक येऊन तांच्या दोन या वड्यान भितर आयले. करेक्ट? आणि वड्यान उदक अशें भितर येऊन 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 काले जाता, वडे मागीर बुडता. करेक्ट? दॅट इज वॉट दे आर सेइंग. डोंट यू केअर? The Bible says the water began to get filled in that boat. दर्याचे उदक तांच्या बोटींत भरूंक लागले आणि now they are reached to a point, they were literally scared now. ते भिरांतीन भरले आणि ते इसारूंक लागले, तुका परवा ना, तुका केअर ना, तुका पडून वसूंक ना, तुझे शीस आता मरता. Don't you care? We are going to drown. Now Jesus said, there are two things. दोन वस्तू आमी we need to understand. आमी हांगा समजूंक जाय. तुफान will come. Storm will come. But this is depend on your response to that storm. Situationan बुडूंक हे कोणाचेर डिपेंड आसा? आमचेर. When you get destroyed in your situation, that is depend on you and I. You will face the storm. You will experience the storm. But when you entertain the storm, declare it with your mouth again and again, guaranteedly you will be drowned in that storm. Jesus is there in your storm. But if you go to him just like them, you will not be drowned. Are you following? जेसू आमच्या वादळांत, जेसू आमच्या संगता आसा. It is a promise. If we open our spiritual eyes, आमचे आत्मिक दोळे आमी उक्ते करून हे पळयता जाल्यार जेसू देवाचे उतर आमकां हांगा दाखयता, देवाचे उतर आमकां हांगा सांगता. When there is a storm, आमच्या जिवितांत जेन्ना वादळ येता, त्या वादळान जेसू आमच्या संगता आसा. पण आमी काले चिंता, वादळ आयले म्हणल्यार आतां देव ना, चिंता घेना. जेन्ना प्रॉब्लेम आयल्या उपरांत काले चिंतात आमी, देव ना, त्या लागून हे अशें जाला. देव ना, त्या लागून म्हज्या लायफांत हे सगळे प्रॉब्लेम जाला. देव ना, ताका लागून म्हज्या जिवितांत दुयेंस आयला. देव ना, ताका लागून सगळे नाश जाला. चिंतात की ना? चिंतात की ना आमी अशें? तुमी कोण चिंतिना तशें? हांव चिंतून आसलें, देव ना म्हूण म्हजें लायफ डिस्ट्रॉय जावंक पावला, म्हजें मॅरेज प्रॉब्लमांत आसा. देव ना, खालेंपुणी हांवें व्हडलें पाप केलां, ताका लागून हें अशें जालां, अशें हांव चिंतालें. I was thinking in that way. Hallelujah. But the word came in my life as a mirror.
विच शोड मी द ट्रूथ. देवाचे उतर कसे आयले म्हज्या जिवितान? एक आरशा परी आयले आणि सत म्हाका दाखवून दिले. जेन्ना तुफान येता, जेन्ना वादळ जाता, जेन्ना प्रॉब्लेम्स येता, जेन्ना माउंटन येता, नो मॅटर वॉट यू आर फेसिंग इन युअर लाईफ, गॉड इज विथ यू. ही इज देर इन युअर बोट. जेजू आसा आमच्या संगात त्या बोटीन, त्या दोन राईट, इन दॅट दोन. Jesus is there in that dawn. You don't have to go outside the boat and search him. He is just there with you. Hallelujah. Jesus is there with you. जेजू आमच्या संगत आसा त्याच बोटीन. You need to go to him and don't ask him, don't you care? But go and tell him, Lord, thank you for being with me. Now you strengthen me, empower me to declare the word, what you did and what you taught me through your word. आमची बोट आसा गे ना. आमचे जिवीत म्हणल्यार ही बोट, आमचे जिवीत म्हणल्यार हे दोंड, आणि त्या दोंडान त्या जिवितान आमी आसा. केदारला तुफान, केदारला पाऊस, केदारला वत, एव्हरी वेदर विल कम. आर यू अंडरस्टँडिंग व्हॉट यू कॉल फॉर वेदर? Season, every season will come. When there is hot sun, you will feel that hot. When there is rain, you will feel that you're getting wet in that rain. Every weather will come. Every situation will come. But one thing is guaranteed. The Lord is with you. Where He promised you, let us go to the other side. I will take you to your destination. You will never be get drowned in this storm because I am with you. Open your eyes and look at me. तुझे डोळे उक्ते कर आणि पळे. हांव तुझ्या सांगाता आसा, भिये नाका. खरें सांगता जेजू, हांव तुझ्या सांगाता आसा, तूं भिये नाका. तुफान आयल्या उपरांत सगळ्यान पयलें आमकां खरें येता भे. कोणा तावन येता वो भे? ही भिरांत कोणा तावन येता? कोणा तावन येता? कोण हाडटा भिरांत? वादळा थावन भिरांत येता. माबको बेगीन मागीर दिता आन्सर. हालेलुया. भिरांत कोण दिता? First thing, okay, put 2 Timothy 1:7. Do you know this scripture? Yes, sister, I know this from so long, but still I'm in fear. तुम्ही जाणा हे स्क्रिप्चर जाणार? 2 Timothy 1:7 जाणा तुम्ही? पण दिसातल्यान कितले पाटी भियेतात? सारखे सांगा, ऑनेस्ट. भिता. नॉलेज आसा पण बेई आसा. खले फायदो? हालेलुया. नॉलेज आसा, उतर जाणा, तकलेंत आसा, काळजांत आसा. स्क्रिप्चर हांगा आसूंक जाता तकलेंत बाय द नॉलेज, बट काळजांत आसा. प्रॅक्टिस करता डे एंड नाईट करतात काय? तुम्ही विचारात, तुमकांच विचारून पळयात. 7 स्क्रिप्चर वाच पळया. खंय गेलो माईक? मायन कोणाक दिलो माईक? देवान ओके आमकां ओके. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्म दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ ते आनी मागीर पहिले फर्स्टूच लाईन. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्म दिवंक ना. तो एव्हरी डे कितले पटीन आमी वो स्क्रिप्चर प्रॅक्टिस करतात, उच्चारतात? एव्हरी डे करता. मागणे करता हे स्क्रिप्चर आमी कन्फेस करता, म्हणटा वो स्क्रिप्चर्स आमी म्हणटात. आणि मागीर 2 वरांनी खाले कॉल आयलो आणि खाले मेसेज आयले फोनार आणि मागीर पुरो भिरांतेन. कशें मागीर कशें? हालेलुया. सकाळी उठून मागणे केले, देवान म्हाका भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना, पण देवान म्हाका खाले दिला मोगाचो पावर आणि नियंत्रण करता तो सेल्फ कंट्रोल, लव, पावर अँड सेल्फ कंट्रोल. म्हाका देवान हे दिला. भिरांत दिव ना. भिरांतीक माझ्या भितर जागो ना. 2-3 वरांनी कॉल येता आणि बरो बॅड न्यूज आयलो. मागीर यू नो, आय एम नॉट टेलिंग यू दिस, आय एम टेलिंग टू माय सेल्फ, बिकॉज एव्हरीबडी इज फायटिंग दिस बॅटल. आमचे सगळ्यांचे हे युद्ध, हे झूज दर एक घडये आमकां हे आसता. आणि सगळ्यान पयलो वेपन सैतान आमचेर खंयचो यूज करता? भिरांत. बिकॉज भिरांत आमकां दिल्या शिवाय ही कॅनॉट गेट इन टू अवर लाईफ. भिरांत आयले बगर तो आमच्या जिवितांत ताका येवंक जायना.
तेका लागून देव परत्यान परत्यान आमकां सांगूंक आसा, सांगता, डू नॉट फियर, डू नॉट बी अफ्रेड, भिये नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. हालेलुया. फॉर मी in this journey, e journey from the time it has started, in these 4 years, ही 4 वर्सां जावन म्हजी जर्नी देवा सांगता, देवाच्या उतरां सांगता सुरू जाली. एवरी टाइम आय वूड सी Satan knows my weakness. सैतान आमचे वीक पॉइंट्स, विकनेस जाणा, वय ना? तुमचे विकनेस जाणा सैतान? जाणा. कशें जाणा तो? कित्याक आमी तोंड उक्तें करून उलयता, आनी जे आमी उलयता तो आयकता, तो आयकता आनी मागीर खालें करून घेता. त्याच शेंपडी घेवन येता, शेंपडी घेवन येता, शिंगा घेवन येता, तेल घेवन येता. करेक्ट. पयलो येता डाऊट घेवन, आनी ते डाऊटांतल्यान तुका मागीर भिरांत. आनी एक पाटी तूं भिरांतीन भितर सरता, भिरांतीच्या आत्म्याक तुज्या भितर येवकार दिता, सैतान त्या भिरांतीच्या आत्म्या सांगता तुज्या जिवितान भितर सरता. बट आय एम नॉट टेलिंग यू, हांव तुमकां सांगिना तुमकां भिरांत केन्नाच येवची ना म्हूण. बट वेन द फियर कम्स, तुमकां भिरांत केदळा येता, त्या वेळार यू हॅव टू से, ह्या भिरांतीच्या आत्म्याक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. कित्याक? देवान म्हाका हो भिरांतीचो आत्मो दिवंकूच ना. पूण देवान म्हाका खलें दिलां? बळवून, मोगाळ आनी self-control. Do you understand self-control? No, I can't say that word. Self-control. Hallelujah. So when the fear comes, you might have said the scripture in the morning. सकाळी उठून हे स्क्रिप्चर आम्ही परत्यान परत्यान कन्फेस केला. बट जेन्ना प्रॉब्लेम आयले, कसलो मेसेज आयलो, त्या वेळार यू नीड टू स्टँड फर्म ऑन दॅट वर्ड अँड डिक्लेअर, विच इज नॉट हॅपनिंग. When the problem comes, your mouth gets open to speak the word. प्रॉब्लेम आयले उपरांत आमचे तोंड उक्तें जाता, देवाचें उतर उलोवंक सारकें सांगाता. यू हॅव टू बी ऑनेस्ट. ओके. जेन्ना केदेला प्रॉब्लेम आयले, त्या वेळार आमचें तोंड उक्तें जाता देवाचें उतर उलोवंक. कित्याक जायना? येस और नो? देर ऑल्सो फियर. नाउ यू नीड टू टेक अ डिसिजन टू गो अगेन्स्ट दैट एंड डिक्लेअर द वर्ड, एंड दैट इज योर डिसिजन. Deliberate choice. मुद्दम. How do you say deliberate? मुद्दम जाणा जाऊन. Consciously and deliberately you have to take that decision. जायना पूण करूंकूच जाय. त्या टायमार करूंक जाय. भिरांत येवचे पयले very easy to confess this. No problem. Correct? You can even say, I can move the mountains, and ask the mountain to go and fall into the sea. But what happens when really you facing the mountain in your life? Your mouth only is shut. I have experienced. When I would see in those days, and now, praise be to God, there is an improvement. Really, I'm giving all glory to God. As I'm continuing in this journey, I myself, even my husband, is seeing that change. That there is a change compared to before and now. There is an improvement. Praise be to God. Hallelujah. But earlier, I would speak the scripture, even preach in those years, in the beginning of the years. But when it comes to my daughter, मुझे दुवेचे जेन्ना प्रॉब्लेम जाता, त्या टायमार I am full of fear. Because I love her and I don't want anything to happen to her. हांव ताचो मोग करता म्हजे दुवेचो, आनी जेन्ना ते दुवेंत पडटा, एनीथिंग वूड हॅपन टू हर, म्हाका भिरांत येताली. भिरांत. Shivering. When she is not well, also, what do you say? कडकडो? कांपचे. कांपोंक जाताले. When I would see her. You know, they say, कांपता न्ही? कांपचे. That would happen. And why that would happen? कित्याक अशें जातालें? कित्याक? भिरांत. कितें जायत गाय, ताका सोसूंक जायना गाय. ल्हान आसता न्ही, ही सगळी चिंतना. कोण दिता? देव दिता. तुफान आयला न्ही, आय वूड फॉरगेट जेजू आसा म्हूण तुफानांत. आय वूड फॉरगेट वचून ताका सांगूंक, स्ट्रेंथन मी लॉर्ड. जायनासलें.
Because there was no, the foundation was not yet strong at that time. It was getting built up. Hallelujah. Even I want to see. I get to know when someone is moving from there because everybody's eyes is on top. Hallelujah. Thank you, Jesus. You see what happens? Hallelujah. Now, not to be blamed for you, brother. Huh? Hallelujah. Thank you, Jesus. So this fear would come. And slowly, I understood now this is my weakness. And I need to, through the word of God, have to overcome this area. Even I know, even the devil knows now, this is my weak point. And he is to come and hit me there only. Hallelujah. And it was my battle. ये मुझे आता युद्ध, मुझे जूझ. To overcome this, to get the victory on this through the word of God. Because that was my weakness. Because for me, nothing is to happen. For my daughter in those days. And then slowly, I continued in the word. I learned, spent time, meditated, be in that relationship with God where God strengthened me in His word. And now there comes a day, it's not like before. There is a big difference. Now, even if I would see something in physical, I would not move from that word of God, but only declare that word, trust in the Lord, and even ask my daughter also to confess the word. Hallelujah. And gracefully, she listens and she does it. Hallelujah. That is another victory for me. That I don't even have to force for her. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, we need to understand God has not given us the spirit of fear, but God has given us power, love, and sound mind. So, when the fear comes, when the situation happens, you need to recall the scripture, ask the Lord to help you. We need to pray. Ami kide magtat, biran maje taun poiskar, biran maje taun poiskar. Te magi nakat. Deva lagi mag. What is the scripture, Lord? Give me the word of yours that I would fight this. Give me that weapon that I would fight this. Help me to remember at that time, and God would remind you this on fear. Isaiah 43:5. Yes, this also, that God has not given me the spirit of fear. And jenna तुम्ही, when you begin to confess, तुम्ही तुमचे तोंड उक्ते करून हे देवाचे उतर उलोवंक, when you will declare, when you will confess, तुमच्या तोंडान तावन तुम्ही हे स्क्रिप्चर जेन्ना उलयतात, तेदाळा हे बिरान तुका सोडून वेता. Because where there is word of God, Satan cannot stay there. Do you believe that? ज्या जाग्यार देवाचे उतर आसा त्या जाग्यार सैतान रावता. ज्या जाग्यार देवाचे उतर आसा थंय सैतान रावता. तू तुझ्या तोंडातल्यान देवाचे उतर भावार्थान उच्चारता थंय सैतान रावता. बिरांडीचो आत्मा रावतलो. When you will say, hey, God has not given me this spirit of fear, get out. I have the spirit of love in me. I have the spirit of power in me. And I have the spirit of self-control, because that is what my God has given. And I believe in that. When you begin to declare this, do you think the fear will stay? Not at all. Now on whom it depends? On myself. Because I have experienced that. And you all agreed. When the problem comes, when the pressure comes, जेन्ना आमच्या जिवितांत pressure येता, दबाव येता, त्या वेळार आमचे तोंड उक्ते जायना. But you need to take that decision. तुम्ही तो निर्णय घेवंक जाय. तुम्ही घेवंक जाय. हा? कान? हा. No, I did not get you. He will close his ears when you declare the word. Yes, very, very good, brother. Very true. This brother said, very good, thank you for this. Brother said, when you deliberately, muddam जाऊन for son, when you open your mouth by faith, and जेन्ना तू हे उतर उलोवंक लागता, सैतानाच्या कानान ते उतरां थोपता. आनी ताका रावंक जायना. He cannot bear that. And he will run away. He cannot stand before the truth because he is a liar. He is a murderer. He is an evil. He is a murderer from the beginning, what the word says. From the time he allowed that pride in his heart, he was been cast away. He was been thrown away. Hallelujah. From then,
He is a murderer. He is a bad person. He never wants anything good. He wants everything opposite to the word. देवाच्या उतराच्या विरुद्ध जाऊन तो उभो रावता. भिरांताची, देवाची नाही. तो तुका जेन्ना भिरांत येता, तू तुझे तोंड उक्तें करून हे देवाचे उतर. आर यू ऑल रायटिंग दिस स्क्रिप्चर्स? तुम्ही बरोवन काढले हे सगळे स्क्रिप्चर्स? काढले नाही? Because you might not remember whatever I have spoken to you, but you would have this evidence. When you think of, जेन्ना तुम्ही चिंतूंक कसा, आयज टीचिंग कसले जाल्ले, हे भिरांत. काले भिरांत खंयचे स्क्रिप्चर? Don't wonder later on. You write down where you know where you got that weapon to fight with this fear. Hallelujah. This teaching is helping you all. हे शिकवून तुमका तुमच्या जिवितांत तुमका हेल्प जाता, आधार जाता. Is it helping you all? Yes. And when you apply this in your life, how beautiful it would be. हे उतर तुमच्या जिवितांत तुम्ही apply पाळूंक तुम्ही तुमच्या जिवितांत हे उतर जेन्ना पाळूंक लागतले तेदला you would see the result and it would be very beautiful. सुंदर ताजो result, beautiful and amazing and wonderful when you see the things are really manifesting in your life. Hallelujah. एक भुरगे a very young girl, रांची, ओके, झारखंडचे भुरगे, बरे फेलोशिप आसा म्हजे आनी ताजे दोगांयचे, आनी ताका जायते आतांच स्टार्ट केलां ताणें शिकूंक, ओके. आनी हांव जेन्ना रांची आसलें ते म्हाका शी यूज्ड टू कम टू मी, म्हज्या लागीं येवन जायते सवाल विचारूंक आसले. सिस्टर हाचो आन्सर, हाचें हें कशें समजुचें, हें कशें, एवरीथींग शी यूज्ड टू आस्क मी, ओके. एंड आय वूड हेल्प हर. आनी मागीर म्हजो टायम जालो गोंयांत येवचो, आनी हांव मागीर गोंयांत आयल्या उपरांत म्हाका वेळ ना, कित्याक इमिडिएट आमकां गोंया रिट्रीट जालो, हांगा येवचो रिट्रीट आसा. सो ताज्या लागीं उलोवंक म्हाका वेळय तितलो मेळूंक ना. आनी ते द ब्युटिफूल पार्ट इज मेळूंक ना तोय बरो जालो. आय से इट इज गुड दॅट आय डोंट हॅव टायम. Why I'm saying, now, taka she understood, taka समजोणी जाली, म्हाका टाइम ना, तितलो वेळ आतां फोनाचेर 1 वर 2 वर 1.5 वर उलोवंक आतां तितलो वेळ ना म्हूण. आनी तें देवाचें उतर शिंकूंक बसला. घरा लागीं कालें करून आसा, कॉलेजय करता, देवाचें उतरय शिंकता. आनी आतां ताका जायते सवाल आयले, सवाल ताणें बरोवन दवरले. आतां तेकालें चिंता, सवाल बरोवन दवरल्या, सिस्टर निशा कॉल करून हांव ते सवाल सगळे विचारून म्हजो जबाब हांव घेता. बट म्हाका आतां टायम आसा ना, टायम ना. ताणें कालें करचें, गॉड, होली स्पिरीट, सिस्टरीक टायम ना, ओके. आनी कशें आतां म्हाका आन्सर, आतां हांव खाली तुजेर पाती येता. हे म्हजे सवाल आसा, ओके. आनी हे म्हजे हांव शिंकता, तूं पळयता हांव कशें शिंकता, तुजें सांगता, पळयतात मैं सांगता. शी शेड विथ मी, ओके. Okay, she shared with me, आणि ये सवाल आसा. She only prayed, you answer me this. ये सवाल ताणे कोणा मुखार दवरले? कोणा मुखार दवरले ताणे सवाल? नोट करून कोणाक दवरलेले? म्हाका, करेक्ट. मागीर आतां म्हाका टायम ना ताका कॉल करूंक, 1 वर 2 वर फोनाचेर दिवंक टायम ना, एक्सप्लेन करूंक टायम ना, करेक्ट. आतां ताणे सवाल कोणाक विचारले? पवित्र आत्म्यांक. And the other day she called me, 2 दीस पहिले ताणे कॉल केले आनी म्हाका सांगले, सिस्टर जस्ट गिव मी लिटल टायम, 1 2 3 4 सगळें एक्सप्लेन केलें. आनी शी टोल्ड मी, सवाल हांवें बरोवन दवरलेले तुका विचारूंक, पूण तुका टायम ना न्ही सिस्टर. हांवें ते काडले आनी कोणाक विचारले? पळयतात म्हाका विचारले. आनी थोडें कसलें टिचींग ऑन करून हांव आयकूंक लागले. जितले सवाल ताणें बरोवन दवरलेले त्या टिचिंगांतल्यान ताका सगळे आन्सर्स मेळ्ळे. हालेलुया. नाव डू यू अंडरस्टँड? डू यू अंडरस्टँड? वॉट इफ शी वॉज नॉट लिसनिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड? What if she would not trusted in the Holy Spirit? Hallelujah. Now, the jump start a person will give you. Somebody would give you. But the continuation is whose work? A preacher will come and lead you to the word, guide you to the word, explain you and show you the word. Correct? Now, who need to continue? कोणे हे कंटिन्यू करूंक आसा? प्रिचर करूंक आसा तुका लागून? काय तुम्ही करूंक जाय? करूंक जाय. That is what I'm trying to tell you all. You need to get up from your comfort zone and start studying the word of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. And that day was such a joyful day for me. जेन्ना ताणें म्हाका हें सांगलें, तेजें टेस्टिमनी, सिस्टर अशें अशें जालें, अशें अशें हांवें केलें.
आनी पवित्र आत्म्यांक सांगले आनी टिचींग आयकले ऑन करून टिचींग स्टार्ट केले त्या टिचिंगान हर एक सवालाचो जबाब ताका त्या टिचिंगांतल्यान मेळ्ळो ते खूब शी सेड आय वॉज एक्स्ट्रीमली हॅपी अँड जॉयफुल अँड आय वॉज थँकिंग गॉड अँड आय सेड ओके वेन यू गिव मी द न्यूज नाव आय एम जॉयफुल अँड थँकिंग गॉड अँड आय एम जम्पिंग हियर हालेलुया इट्स सच अ जॉय when the student began to continue in the word by themselves with the Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Do you want to ask anything? कितें विचारूंक जाय तुमकां पयलीं आयका बरें टिचींग फाल्यां परवा you want to say something? Okay. Hallelujah. So you continue in listening the teaching. Maybe आयज फाल्यां you will understand. And then you might be having a question where you can get up and ask the question. आताच तुम्ही शिकूंक लागला. Today is your first day, right? आयज पयलो दीस न्ही. You might not be having any question. Or maybe you are having and not ready to ask. Is that true? Yes, sure. Joshua 1:9. Okay. Put Joshua 1:9. Be courageous. Trust in the Lord. Thank you, brother. Up. No, up. Joshua 1:9. Up. More up. Okay. Down the Deuteronomy. Yes. Okay. Put in KJV, please. There, last. Yes. Okay, read. Somebody read. Have not I commanded thee? Be strong and of good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee whatsoever thou goest. Wheresoever you go. Okay, put in NIV. Okay. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified or afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. This is the promise. ही जावन आसा एक बसावणी कोंकणीन घाल प्लीज कोंकणी ही जावन आसा एक बसावणी देवान त्या वेळार जोशुआक दिल्ली अँड टुडे वेन यू रीड दिस वर्ड ही बसावणी कोणाक आतां आमकां करेक्ट टुडे वेन यू रीड दिस वर्ड ही बसावणी तुका आनी म्हाका दोज हू बिलीव इन जीसस बी करेजियस डू नॉट बी अफ्रेड आय कमांड यू आय टेल यू अगेन परत्यान तुका हांव सांगता बिकॉज ही स्टार्ट्स फ्रॉम द बिगिनींग बी करेजियस and now again he is asking तो तेका परत्यान विचारता तुका सांगूंक ना हांवें तूं करेजियस राव तूं बळान राव तूं घट राव वाच पळया 9 someone read 9 हांवें तुका फर्मयला न्हय दृढ आनी थीर राव हा कितें राव दृढ आनी स्थिर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका आमकां स्थिर केन्ना रावूंक जाय when do we have to stand courageous when things are good सगळें बरें जाता त्या वेळार जाय आमकां अशें रावूंक खंयच्या वेळार आमकां दृढ रावूंक जाय स्थिर रावूंक जाय केदाळा बियाच्या टायमार भिरांत केन्ना येता जेन्ना वादळ येता तुफान येता करेक्ट जेन्ना परिस्थिती आमच्या विरुद्ध येता त्या वेळार आमकां घट रावूंक जाय स्थिर रावूंक जाय कित्याक तो काले सांगता तूं खंयी वचून दी हांव तुज्या सांगाता आसा wherever you go I am with you ही देवान आमकां दिल्ली बसावणी आनी हीच बसावणी आयज देव तुका दिता म्हाका दिता सो तुफान येता बी करेजियस दृढ राव स्थिर राव तुफान येता तेन्ना प्रॉमिस केलें हांव तुज्या सांगाता आसा खंय बेंगलोर पर्यंत गोवा पर्यंत खंय पर्यंत तूं खंयी वचूं तूं खंयी गेल्यार हांव तुज्या
सांगता असा, wherever you go, I am with you. Whether you are in UK, whether you are in Goa, the Lord is with you. Hallelujah. Thank you, Jesus. The question, do you believe in this promise? I don't know. This is a question for all of us. Hallelujah. Now, you receive this word. Now we'll go for a break and you meditate on this. I'm getting a signal again. Hallelujah. Thank you, Jesus. We'll continue on this. We'll continue. Hallelujah. So, as you go break, as you go for your tea, meditate on this, what God has spoken to you. Everybody has a storm. सगळ्यांच्या लाईफांत वादळ आसा. So, ये तुका बरे लगे ना देवान. Yes or no? Now, वादळ आसा, right? In that storm, know this, that the Lord is with you. And wherever you go, He is with you. This is the promise. So when Adal came in that ship, in that boat, Jesus is there with them. Hallelujah. आम्ही सगळे उभे राहूया. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. आम्ही सगळे मन करूया. सगळींच्या बाप तुका आम्ही अर्घां दिता, तुका आम्ही दिनवासता वखटा. तुका आम्ही अर्घां दिता या उतरा पासून देवा. आमच्या दोन या सताक तुवें उक्तें केलाय, तुका हांव अर्घ दिता बापा. आनी तुज्यो जायत्यो बसावण्यो आमकां केल्याय, तुका हांव अर्घां दिता बापा. तुज्या मोगा पासून तुका अर्घां दिता. सत म्हणटा बापा, हर हांगा हाजीर असलेल्यान हे उतर तुजे स्वीकार केला. तांच्या काळजांत हे उतर तांणी स्वीकार केला म्हूण तुका अर्घां आनी वखाणी दिता. जेसू तुका आमी अर्घां दिता. ह्या तुफानाच्या वेळार तुजें उतर आमकां उगडाप करून आमकां अशें दाखोवन दिता, आमच्या तुफानांत तूं आमच्या सांगाता आसाय. जसो तूं शिसा सांगता त्या वड्यान तांच्या सांगाता आसलो, आमच्या तुफानांत तूं आमच्या सांगाता आसाय म्हूण तुका अर्घां दिता. जेसू आमकां तुजो सांगात, तुजो आधार, तुजें बळ तुवें आमकां दिलाय म्हूण तुका अर्घां दिता. आनी जावन दी बापा, हर वेळार ह्या तुफानान आमी भिवचे न्हय, पूण आमी जेजू सवें पाटी येवचें. ताका आमी we would come towards Jesus. Father, we thank you and we praise you for the written word and for every record that has been given in the Bible, the stories, the incidents, whatever has happened during the time of Jesus. Today, that is opening the eyes of our understanding, in showing us that, in knowing that the Lord is with us, Jesus is with us, wherever we go, even in the midst of the storm. Jesus, you are with us. Help us to look unto you, that we remain focused on you, no matter what comes in our life, no matter what is that storm. It might be, looks like it is harming us today, but help us, Lord, that constantly, continuously and consistently we remain focused on you. Lord, I thank you for helping each and every one of us. The children must have come here with that hunger, Lord. They have come here with that storm, what they are facing in their life today. But thank you, Lord, for showing us this truth, that in this storm, you are with us. And you are telling us, do not be discouraged, but be courageous. I am with you wherever you go. Thank you for this promise, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. We make this prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. God bless you all. So you go for a tea break.